Hogla tuka samyan Jesu. Wandan tuka samyan Jesu. Pranam tuka samyan Jesu. Hallelujah. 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 Sound clear असा की? Correct आहे? Okay. मग जनो तुमका परत दुसऱ्या दिवसाच्या रेतेरी करतो स्वागत आम्ही मागता. आम्ही तुमका चड वळखना तरी काल तावन आज आम्ही हांगा आसाव वळखता तुमका साधारण. आज मग जनो आम्ही कुर्साचे भजन केल्ल्या उपरांत सगळ्यांनी मुखार येवन बसचे कित्याक म्हळ्यार काल जावन इल्ली गोमटी दूख सुरू जाल्या पाटी बोळोन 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 त्या देखून इल्ले मुखार आयले जाल्यार बरें जालें कित्याक म्हळ्यार आमकां सगळ्यां सांगाता उलोवन अशें मेळोन आमकां बारीक खुशी. तुमी पाटी बसले जाल्यार तुमकां सारकें आयकोवचें ना म्हाकाय तुमकां पळोवंक मेळचें ना. त्या देखून कुर्साचे भजनां घेता आसतना तुमी इल्ले मुखार येवन बसा मोगाचें न्हू. आनी मागीर आयिल्लीं फाटल्यान बसोली मागीर आयिल्लीं फाटल्यान येवन बसतलीं पुराय कडेन फॅनां आसात त्या देखून कांय प्रॉब्लेम ना. तर आतां हांव कुरीस पुरुशावर फाटल्यान जावन हाडटना तुमी उबे रावचे जावन आसा. उपरांत हांव हांगा कुर्साक दुंपयतलो ताचे उपरांत कुर्साक एक फुलांचो जलो घालतलो. नंतर तुमी फुलां हाडल्या नंतर तुमी लायनीर येवन कुर्साक मान करचो. वर्त्या तरान कुर्साच्या मोगाक आमी आज आभारी जावचे जावन आसा. तर मोगाचें न्हू ह्या कुर्साच्या भजनांत आतां आमी भागीदार जावया. Torudi puris aplo kandar kebun patlan roja yende kursakoy au patyeni dovorta ide shire Estado Kurisa Koklunderta Kurisa Kai Au Pateni Dovorta Pire Shire Estado Kurisa Koklunderta Kursa Bogle तुम्ही मुलांतर मुखार येवचे आणि समर्पित करचे. Isa Rauchak Aven Devka Daita Gurpe Shivur Yadu Hari Tujhe Saben Kursakoy Au Patyeni Dovorta Pire Shire
चिर ओंकारताय कोसो तुझो बावडो कोणे पुलाडून आमकां पुस्तक भजन करूंक आसा तर येवेत पुस्तक नामान करूंक आसा तर येवेत तुझ्या मागी कुर्सातय हांव मागीणी दवरता पिडे शिडे कश्टा दुखा कुर्सा पोटलो धरता कुर्सातय हांव मागीणी दवरता पिडे शिडे कश्टा दुखा कुर्सा पोटलो धरता Soshisa Konashena Apna Rin Karkodi Koris Aplo Kandhar Kevun To Patlan Moja Yevdi Kursatay Agni Dovarta Pide Shide Kashta Dukkha Kursa Polo Dharta Kursatay How Patini Dovarta Pide Shide Kashta Dukkha Kursa Potlo Dharta Kursa Boglek Maka Dobor Tuzo Shisa Rauchak Have Devta Taitan Kurpe Shivo Bhutari Tujhe Sabe Kursatay How Patini Dovarta Pide Shide Kashta Dukkha Kursa Polo Dharta Kursatay How Patini Dovarta Pide Shide Kashta Dukkha Kursa Potlo Dharta Kursatay How Patini Dovarta Pide Shide Kashta Dukkha Kursa Potlo Dharta
आमच्या बगलेक म्हाका भोवोर तुजो जिसा रावच्याक हांवें देवता तैता कुरपेशीवर रावो तरी तुजे सोबे कुर्साखय हांव पाखेणी दवरता पिडे शिडे कश्टा दुखा हांव कुर्सा पडून देता कुर्साखय हांव पाखेणी दवरता पिडे शिडे कश्टा दुखा हांव कुर्सा पडून देता Pavikusa namananja mugakuta naman kursa zaite bonta naman kursa amcha somyanja kursa marna paryati zukalko zalo Jesu melo जीवन झालो नव्या येतलो कुसात मानाता निवडण मान पावो केलो कष्टा मरणा सर मनशांक गर्भो सोबू देलो नमन तुका पवित्र कुसा नामान आमचा मोगा Naman kursa zaite bota naman kursa jaksomyaja. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगेच्या भावनाने बेणीनो वर्त स्वागत तुमका आज आमच्या फ्रायरी घेवन आमची दैविक कोची रेतीर मंदिराचे सांदे म्हजे कडेन झगडटले तुम्ही तांकां मात्र टेक्नीक सांगून दितात आमकां टेक्नीक सांगून दिवना 2 वर्सां आमच्या संगत तुम्ही आशिल्ल्यात आमचे बावळे मोठे जावचे नाका गे म्हूण विचारतले खंडीसर हांवें म्हळें शिकोवन दिता ब्रेस्तार तुमची जमत आसा ते जाल्यार तुमकां सांगून दिता फकत पालदानेकरांक मात्र न्ही तुम्ही मोठी जायचंय तुम्ही स्ट्रॉंग जायचंय म्हणून सांगलें तेन्ना घडये घडी विचारतले म्हाका तुमी जावयेत आमकां मात शिकोवना न्ही टेक्नीक म्हूण सांगताली मोगाच्या भावान आनी भयणीनो वापर बायतारान आमी देवा सांगत आसतना देवाचें नांव वाकाडटा आसतना देवाची स्तुती करता आसतना देव आमचे सांगता आसता आनी आमचें बरेंपण जाता
हे आमी करचे न्ही, देवान करचे जावन आसा. हर एक रेतेरींत जायते बरेपण जायचे जाल्यार ते देवाचे जावन आसा आनी आमी मागचे मान. आनी असं जाल्यार मागणें करूंक आमकां किर्तन 91 भोव आपुरबायतरान सांगता, तोच म्हजे वर्तेत आदार जावन आसा. सर्वेस्पर देव म्हजो आदार जावन आसा, तोच म्हजे कोटे भद्र कोटे तो जावन आसा म्हणटा किर्तनकार. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीन सगळे आमी एक घडी भर उबे रावया. दीस आयचो सम्यान केल्लो भोव आपुरबायेचो दीस देवान आमकां दिल्लो जावन आसा आनी असलो दीस ताणें दिल्लो आसता. दीस उदेलो म्हणलें गीत आमी गावया तुमच्या सोम्याच्या स्तुती बुकांत. गीत नंबर A36 पेज नंबर 21, पेज नंबर 21. कोणाकडे बुक ना तुम्ही ताळयो पेटयेत. Disudela, sorboneso disudela. Jesu aila, sorvanda Jesu aila. Disudela, sorboneso disudela. Jesu aila, sarvanga Jesu aila. Hallelujah, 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 hallelujah. Git gavya, amen, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Git gavya, amen, hallelujah. Uzvadaila, uzvadaila, samsara so uzvadaila. Jesu aila, sarvanda Jesu aila. Uzvadaila, samsara so uzvadaila. Jesu aila, sarvanda Jesu aila. Hallelujah, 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 hallelujah. Git gavya, amen, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Git gavya, hallelujah. Mogaila, sarge samogaila. Jesu aila, sarvanda Jesu aila. Mogaila, sarge samogaila. Jesu aila, sarvanda Jesu aila. Hallelujah, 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 hallelujah. Git gavya, amen, hallelujah, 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 hallelujah.
가व्या 할렐루야 원난 예수 वंदन जेजू 원난 예수 원난 तुका सौम्या 예수 오글랍 예수 오글랍 예수 오글랍 तुका सौम्या 예수 원난 예수 원난 예수 원난 तुका सौम्या 예수 오글랍 예수 오글랍 예수 오글랍 तुका सौम्या 예수 할렐루야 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 아멘 할렐루야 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 गीत गाव्या आम्ही हालेलुया स्तुती जेजू स्तुति जेजू स्तुती जेजू स्तुती तुका सौम्या जेजू महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका सौम्या जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू स्तुती तुका सौम्या जेजू महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका सौम्या जेजू हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गाव्या आम्ही हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गाव्या आम्ही हालेलुया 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 अर्घ तुका सौम्या जेजू ग्लाब तुका सौम्या जेजू वंदन तुका सौम्या जेजू आराधन तुका सौम्या जेजू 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 ह्या भुरग्यां वयर तुज्या व्हरता स्पिरीट धाड सौम्या ह्या भुरग्यांक व्हरत्या मोगान आरे सौम्या तुज्या मोगान ती भरून दी हर एका भुरग्याची भक्ती खरी भक्ती तूं मानून घे सौम्या आयच्या दिसा आमी व्हरत्या तरान तुका आराधन करता आसतना तुजो मोग करता आसतना तुका आमी भजन करता आसतना सौम्या आतां कुर्साचे बळ यथेश्ट मापान ह्या भुरग्यां वयर व्हरत्या तरान ते बडोवन दी सौम्या कुर्साक आमी वेगोन कुर्साचे जैताचे भुरगे आमी जावच्याक सर्वेस्परा देवा तुज्या पवित्र आत्म्याची सगत ह्या वेळा आंगात धाडी आनी आमी सर्वांक त्या पवित्र आत्म्यान भर हे सगळे वाठार पवित्र आत्म्याचे पिड्यार जावं दी पवित्र आत्म्याक राज करून दी पवित्र आत्म्याचो तसो उजो हर एकाच्या काळजांत पेटोवन दी सौम्या सगळे बरेपणाक जावच्याक हर एक मेट आमी काडिल्ले अद्भुत तरान अजब म्हणल्यार बरे सगळ्या भुरग्यांच्या काळजा मनांत तुजो तो मोग तुजेंच बरेपण तुजेंच ती खरी भक्ती चड आनी चड मापान उपसंक नितळ निर्मळ काळीज आमकां रसून दी सौम्या सगळें बरेपण आमकां दी सौम्या आमच्या घराण्यांक ये आमच्या घराण्यांत राव आमच्या घरांत जायतें बरेपण जावंक ह्या रेतेरींत जायते सुटका जावच्याक जायते जाणांचे पिडा पयस सरक आनी जाय जाल्यार बरी भलायकी दिवच्याक जेजू आमकां सर्वांनी तुका व्हरत्या तरान मानून घेवंक जाय जाल्यार बरेपण आमकां दी हालेलुया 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 बुश्या मगचनो देवाचें उतर
मत्तेच्या वांजलांतले आमकां अशें सांगता, आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, जिवीशी मारी नाका. जो कोण जिवीशी मारता ताका निती सभेच्या जडतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेत्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका आरे पिश्या म्हणटा ताणें यमकोणाच्या उज्यांत लासा जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगेच्या पवन आनी भयणीनो, काल हांवें तुमकां एक इनाम दिवंक बायबल डायरी 2022 दिसपट तो बायबल 2022 हाडिल्लो. म्हाका पाटी गेल्ल्या दाळा एक सवाल आसले, फादर दिव्यवाणी विनोदान तो बायबल डायरी तुम्ही कोणाक दिला म्हणून दाखोवना. हांवें म्हळें तो म्हाकाच फोकस करनासतलो जीव, हांवें कोणाक दिला म्हण ताणें दाखोवना म्हण दिसता. पूण कोणाक दिला म्हण सांगतात गे फादर, ल्हानातून व्हडा म्हणसर कोणीय नातल्ली गे काणगो गो म्हणा लागले. हांवें म्हळें तांकां दिवना, तुका जाय जाल्यार हांव दितां. हांव म्हळें ये तूं, हांव दितां. आनी तेदा म्हाका मॅसेज आयली, फादर आज कालें दितात तुमी. आज हांवें म्हळें जो कोण गायता तो दोट्ट्यान देवाक ताचे वर्तो मोग करूंक मात्र न्ही, तसो खरी भक्ती करूंक शकता. तर आज सोम्याची स्तुती हांवें हाडल्या. आनी आज कोण विन जाता तांकां सोम्याच्या स्तुतीचो एक बूक, आनी फाटल्यान हांवें 2 बूक दवरल्यात. एक कानूनाच्या वाटेर आनी एक दीस पडतो बायबल 2022. आज कोण विन जाता तांकां 3 बूक मेळटात, एक न्ही 3. तुमी व्हरयेत ते काण मागीर, कांय प्रॉब्लेम ना, विन जाल्ल्यांनी मात्र. आनी हातूंत पार्टिसिपेट करूंक 100 वर्सांच्या सकयल्यांक ना, वयल्यांक मात्र. 100 वर्सांच्या सकयल्यांक कळीत जायना, त्या देखून तांकां ना. तांकां मागीर दीस पळया, फाल्यां परवां आसा कुटुंबाचे दीस, ते दडा आमी पळया. पूण आज तुमकां हो विन जावंक सवाल इतलेंच, तुमच्या जिवनांत ल्हानतावन आजून पर्यंत कोणाक राग येवना ताणी हात उखलचो. राग येनातल्यानी मात्र कोणाक राग येवना हात उखला. 3 बूक तुमच्या हातांत येताले. विनोदिले फोकस करचे बरें, नातल्यार तितले म्हाका परतून क्वेश्चन करूंक कोणाक दिल्यात तुमी ते 3 बूक. ओके रायट. राग येनातली कोणी दिसना. हो न्हय मोगाचें न्हू, राग येवन दी येना सर हांव दी. आमचे बूक ते आसात ते तुमी व्हरयेत, कांय प्रॉब्लेम ना. आनी तुमकां काय कितले मोल कितें म्हणा कांय सांगना. तुमकां कांय काणी घालूंक आसा, ती कॅन्सर पिडेस्त तांकां ती वेताली, ते एक ल्हानसो डब्बो धरला, तातूंत तुमी घालचे. आनी त्या देखून तुमकां कोणाक 1 लाख दिनातले देखून तुमी सगळ्यांनी व्हरयेत. खाली जाले जाल्यार सांगा, फाल्यां हाडून येता परतून. आमच्या देवाच्या राजान कांयच उणें ना, ते आमी पळयलां. आतां येतना मुखार फादर मेलवीन येताले मिसाक, ते म्हणा लागले, फादरीचे तुका कितें व्हरोंक आसा व्हर, पालदाने कितें दिवंक आसा तें दी म्हणा लागले. कांयच भिनाकात, बिंदास बरेंक निसारा कितें जाय ते हिसार आमचे कडेन आसले आमी व्हरता. दैवी काकूची थोडी पिंतूर हाडली आसात, तुमकां जाय जाल्यार ती व्हरा. सट्टी जाय जाल्यार हिसारा, फाल्यां येताना परतून हाडून येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाचें न्हू, तुमचो ताळो कांय पावना. हांव इस्कॉलांत आसतना दोगांच LKGची भुरगीं, हाव आर यू चिल्ड्रन म्हळ्यार वी आर एक्सलंट. पळया, वी आर एक्सलंट. फायन म्हणनातले, फायन कोणे म्हणचे वताय, काय भलायकी बरी नातल्यांनी मात फायन म्हणनाकात. फायन म्हणचे हाव आर यू, वी आर फायन, ते नॉर्मल. म्हजे भुरगीं तुमकां कोणूच वी आर फायन म्हणना, ते म्हणटा वी आर एक्सलंट फादर. दोगां भुरगीं कितलो बरो आवाज कोत्ताय तांचो, इतलो आपुरबायचो. तुमी इतली जाणां आसात मोगाचे न्हू, भियेतात गे म्हणून, भियेनाकात. 4 दिसांनी आमी भोव आपुरबाय तरान आमचे ताळे, आमचे कुडीचे विश्वे सगळे बऱ्या तरान जेजूक दिवंक आसा. 4 दीस मात न्ही, मागीर दी जाय जाल्यार 4 दिसांनी आमी शिकचे. तर आमी व्हडा ताळ्यान म्हणूंक जाय, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ताळे बरे आसात हो नाही. ओके मोगाचे भावन आनी भयणीनो,
राग येनातलो कोणी हांगा मेळोना पूण हांगा म्हणटा बायबल राग करिनाका राग करून म्हणटा पळय तो कशें म्हणटा पळय भावाचे रागार रावता राग करिनाका म्हण हांगा सांगोना जो कोण आपल्या भावाचे रागार रावता तर राग बरो की या वाईट राग बरो की या वाईट राग बरो म्हणजे राग म्हळ्यार एक इमोशन म्हणटा आमी तो एक इमोशन आसा कशें आमकां खुशी जावचें एक भावना तशेंच तर राग एक भावानंत जावन आसा तर आमी खुशेन आसचें एक बरें भावान मोगान आसचें बरें भावान तर राग बरें या वायट राग बरें म्हणची हातूक लागल्या कितलीं जाणां राग बरो राग बरो न्ही म्हणची कितलीं जाणां हातूक लागल्या बरो न्ही म्हणची ओके राग ये जाय म्हणची कितलीं जाणां हातूक लागल्या राग ये जाय म्हणची व्हेरी गुड म्हज्या सांगात आसा थोडे रायट व्हेरी गुड राग येवं नजो म्हणची कितलीं जाणां पळया आसात रायट मग भावना म्हणून आता पळया राग ये जाय की येवं नजो गे म्हण आतां पळया हांव म्हणटा राग ये जाय तुम्ही म्हणून पुरो पाद्राप काले राग ये जाय म्हण सांग आतां घरा वचून जगड नाकात आम्ही कसलो राग ये जाय म्हण सांगता तो तुमकां आतां सांगता राग आमी कन्स्ट्रक्टिवली म्हळ्यार बऱ्या तरान तो उसारूंक जाय वी एक्सप्रेस उसारचे म्हणटा आमी राग उसारचो वी एक्सप्रेस अवर एंगर कन्स्ट्रक्टिवली अँड पॉझिटिवली धनात्मक तरान आमी राग उपयोग करूंक जाय आमी हेवटी सगळे जाण पाद्राब सिरवां डिनारीचे आमचो पडटा आसलो हांव खंयचे पाद्राब डिनारीचे आनी पिकनिकाक गेल्या तांचे वटेन जॉयन जाता चड जावन आनी अशें आसा आमी सिरवण डिनरचे गोंयांत गेल्ले 2 दिसाक एक मिटींग आसलें आनी मिटींग कम पिकनीक म्हण करूंक गेल्या मिटींग जालें दुसऱ्या दिसा सांजेर थोडे म्हणा लागले हांगात बेतुलबाती लागीं सनसेट बीच आसा सनसेट बिचा लागीं जायते बरें सनसेट दिसता आमकां इल्लो वेळ आसा सगळे आमी या की म्हणा लागले आनी सगळे आमी 15 जाण आसले तातूंत एक 12 जाण धाटे मोठे भरती ते एक जाण मातिल्ले मोठे आसले उरले पुरो घट्ट धडांग जिवाचे असले आनी आमी गेले हांव थंय वचून पळयता रेव बारी सॉफ्ट थोडे जाण रेव काण्याक लागले आनी आमी एक जास्ट ग्रूप करून सेंत सनसेट पळयतालो सनसेट पळयतना मोगाचे एक 4 जाणां धव्या कातेची फॉरेनरां तेणे गेली अशें वचून आसलीं हांकां आमी पळयता इतले व्हडले गँग ते रावलां आनी तांचे तकली उखून सयत आमकां पळोवना ते जाल्यार एकलो पाद्राप म्हणा लागलो हें घालें मेल्ल्या मोड्या बरें वेतात म्हणा लागलो आनी एकलो पाद्राप म्हणा लागलो कांयच एक भाव ना तांचे थंय ना एक सबाय ना तांचे थंय म्हणा लागलो आनी त्या वेळार आनी एकलो पाद्राप म्हणा लागलो आमी इंडियान कितलीं सोबीत न्ही ही धव्या कातीची कांय सोबीत नात आमी इंडियान बरी ताका आनी एकलो जालो कित्याक इंडियान बरी आमी चिक्कें तामशी गोरी म्हळ्यार आमचे कात फकत धवी जावन उरना थोडे बडी तामसण आमचे थंय येता तर तो म्हणाल तें कशें तर आमकां इंडियान हांगा इल्लो राग चड आमी इल्ले तीख मिरसांग चड खाताव न्ही म्हणा लागलो आनी एकलो ताका आनी एकलो म्हणा लागलो वय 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 आमी तीख मिरसांग केल्यार आमी इंडियान बारी सोबीत राग आयिल्ल्या वेळा आमची सोबाय सोडता म्हणा लागलो तो आनी एकलो विचारलो लागलो कशें तो म्हणा लागलो राग आयिल्ले तेन्ना तुमचे सगळे रगत मुखा म्हळ्यार वेता थंय धवी आसली कात इल्ली तामसाण जाता त्या देखून तामशी गोरी पूण तो राग चड वेळ उरलो जाल्यार तामशी गोरी जायना मागीर ती कोडसाण जाता काळी कित्याक म्हळ्यार तो राग त्याच वेळा देवलो जाल्यार मागीर ती वर्ती सबाय थंय आसा तर मगाच्या भावनांनी भयणीनो राग येवं दी हे जाय पूण तो राग चड वेळ उरोंक नजो हांव सांगना सान पावल सांगता फार रिच्चीन सांगचे न्ही सान पावल म्हणटा पळया सान पावल एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 4 अध्याय 26 आनी 27 वळ आमकां सांगता काण पळया एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 4 अध्याय 26 आनी 27 वळ वेगी काडा कित्याक म्हळ्यार टायम वस्तू उणो मागीर हांवें पुरो सांगूंक जायना तुमकां चॅप्टर 4 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 4 वर्स 26 आनी 27 कोणाक मेळ्ळें जाल्यार
एकच वाचून सोडा. म्हाका येदोळूच मेळना पूण तुमी वाचा. तुमकां वाचूं वेळ जालो जाल्यार हांव वाचतां. व्हेरी गुड. तुमकां राग येवचो आसा गी म्हूण अर्थ म्हळ्यार संपावल एफेसकारांच्या पत्रांत तुमकां राग येवचो आसा गी. येवचो आसा कितें म्हणटा? रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका. कोण सक्कडे राग येवं दी म्हूण हात उखल्लो तुमच्या पार्टीक आसा हो मोनिसी म्हज्या बरींत. हांव मात न्हय. हो म्हणटा राग येवं नजो म्हूण सांगना. रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका. मागीर कितें म्हणटा? तुमी सगळो दीस रागार रावचें न्ही. तेंत आमकां जेजू म्हणटा जो कोण आपल्या भावाच्या रागार रावता सगळो दीस रागार रावचें न्ही. राग येजय तितलेच वगी तो काबार जायजय. कितें म्हणटा मुखार? सैतानाक तुमी इडें दिनाकात. तुमी सगळो दीस रागार रावल्यात तर सैतानाक तुमी इडें दितल्यात. इडें दितल्यात. मुखार वाच बाय. पयले पेद्रूचे पत्र चॅप्टर 5 वर्सेस 7 and 8. पयले पेद्रूचे पत्र चॅप्टर 5 वर्स 7 and 8. तुवें काडचें म्हणसर हांव एक ल्हान दृश्टांत तुमच्या मुखार दिता. राग येजे गी येवं नजो गी म्हण. फट्ट आयिल्लें केदाळे म्हणटात फादर आमगेर मस्त प्रॉब्लेम आसा फादर. थोडी म्हणटात आमगेर एक दीस येतात गी म्हणा लागले. जायत हांव येता. ह्या मेच्या एका म्हयन्यांत हांव एक दीस आयतारा तांगेर वचोंक म्हूण बायसरलो. कोल घाम भयंकर दग जाल्यार तांकां सांगलें हांव येता म्हूण हांव गेलो. वता आसतना बागलार येजमान तयार आसलो. म्हणा लागलो फादर येया येया या. गेलो भितर. कोलो घाम बा म्हूण चिक्कें पुसलें आनी सांगलें फॅन घालताय. तो धांवून वचून फॅनाची स्विच ऑन केली. घुवंक सुरू जालें. हांगा हांव रावलां आनी एक फॅन दिसल्या सायडी बरी फास्ट घुंवन वता आसा. हें कोण गाय फॅन घाला म्हूण पळयता. फॅनाच्या पोंदा एक पेटो बरोकर न्हिदला. त्या धडा हांवें ताका सांगलें ह्या पेट्याचे सुकाळ जिवान पळय साहेब. हांव एक ह्या जाग जावन घाम पिळ्ळें आनी बरो आयला जाल्यार हो पळय कसो सुकाळ न्हिदला. वय फादर त्या पेट्याक फॅन नातल्या जावंकूच जायना. पूण म्हाका इल्लें बे पेट्याचें. हांवें म्हळें आळे त्या पेट्याचें म्हाका बेन दिसता. त्या पेट्याक इल्लें भायर वचोन सांगताय. आनी हो चिक्के मोठो मनीस गेलो. एणे गेलो आनी ताच्या काना लागीं वचोन म्हणा लागलो टॉमी चिक्कें भायर वताय रे. टॉमी आनी चिक्कें भायर वताय म्हूण मोवाळें सांगिल्लें पळोवन असो पांय दोर नासलो न्ही तसो पांय काना वयर घालून बरोकर न्हिदलो. बारी खुशी जाली ताका. आनी हो म्हणा लागलो म्हाका पळोवन फादर हो म्हजें उतर आयकना. हाका म्हजें बेंत ना. पूण म्हज्या यजमानीन एक गरजोण घाल्यार पुरो फादर वो धांवता गांव सोड धांवता म्हणा लागलो. ही पात्रां बेता म्हण मासले कडेन रांदूंक भितर हाडली म्हण दिसता. हेची दोय काडून धांवन आयले आनी म्हणाल टॉमी भायर वच रे. तेव्हा त्या एका बोबेक टॉमी तितून म्हणसर धांवन मागीर तेन्नान फाटीं पळयता कोण आसा म्हण. हें पळयत आसतना हांव पळोवन आसा खालें काय म्हूण तितलें जालें. तो तेन्ना फाटीं पळयतना ही गरजोणी गेल्ली ताच्या फाटल्यान धांवल्या. हांवें म्हळें यजमाना हें कितें तुमच्या घरा एवढी पेटो धांवता एवढी तुजी बायल धांवता आनी विल्ल्यान तूं म्हणी धांवताय गी म्हणी विचारलें. कळ्ळें गी फादर आख्खा लजेन इतलो मुदो जाला हो. पाद्राबा मुखार हें बरें कशें आन्सर करचें काय म्हूण. हांवें काय भियेनाका काय ना. ही गेली धांवली. हांव पळोवन तसो काळें करता काय म्हूण गेली. तो पाटी पळोवच्या पेट्याक बरें करून धरलें बरें करून पुशी लागली. उकल्लो तर खाणून आयली. हांव म्हळें सायबिणी हें कितें घडटा हांगा न्ही फादर. एकतेण राग येयलो फादर. तो भितर रावलो पळय म्हणजे यजमानान सांगलें आयकना आनी म्हाका एकतेण राग येयलो. पूण मागीर ताची बिरमत दिसली फादर म्हाका. तो राग एकतेण निवळ्ळो. पळय राग आयलो तितलेच तुवें की 2 मिनिटांय जावना मोगाचें न्हू बरो निवळ्ळो म्हणा लागली. पुसून हाडून आयली. एका कोंताक गेली. त्या पोंताक वचून ते बॉक्स आसलो तो काडलो. तांतली 2 बिस्किटां काडली आनी पेट्याक खावेता. हांवें म्हळें तुजो पेटो चिंता कोणना. म्हजे यजमान एक दिसान दीस राग आयलो जाल्यार हर एका दिसा म्हाका 2 बिस्किटां मेळटालीं म्हण. पळय राग तितलो सोकी खाबर जावन गेलो. मोवाळ्ळी. त्या पेट्याची जनावराची बिरमत दिसली तिका. आनी ती म्हणा लागली फादर मन जात न्ही फादर तोंड येना न्ही फादर.
हांवें म्हळें तोंड येनातल्याक मात न्ही तोंड आयिल्ला की इल्ली दाळ दाखय म्हूण सांगलें मागीर तिचे कडेन जायत फादर हांव मदीं मोवाळेन पळयता फादर सकाळी म्हणा लागले आतां वाच पयले पेद्रूचें पत्र 5 अध्याय 7 आनी 8 वळू कितें म्हणटा तोच तुमची इज्जत आनी घेता तुमचो हुस्को ताचेर सोडा उपरांत आता ऐका जागे जाया जागृत रावा जागे जाया बी अवेर रागे जाया जागृत रावा कित्याक हो बळ्या तुमचो वैरी जेवसार गरज घालतल्या सिंह बरी राखोन आसा तुमकां ग्रासूंक कावंक न्हय गिळूंक न्हय ग्रासूंक गिळचें म्हळ्यार अशें गिळचें कावचें म्हळ्यार अशें कावचें हे ग्रासूंक म्हळ्यार आवडलें ओण्ण काडून ग्रासूंचें म्हणटात बळें तशें त्या प्रमाणे जेवसार राखोन आसा मोगाच्या भाव आनी भयणी त्या तुका आमी जागी जावंक जाय जागृत रावंक जाय राग येजय तितलेच वेगी तो राग निवृ जाय रागार आमी रावचें न्हय कित्याक जेवसाराक आमी इडें दिवंक नजो त्या देखून जेजू म्हणटा तुज्या भावाचेर या भयणीचेर रागारत रावा नाका राग येवं दी आयिल्लो तो राग जायतीं जाणां कावन्सिलिंगा येताना एकूच सिकनेस आमच्या लोकांक फादर म्हाका राग येता कंटिन्युअस राग येता पोरेकली 83 year old येवन पयलें तिचें सेंटेन्स फादर म्हाका राग कंट्रोल करूंक जायना हांवें म्हळें 83 तितलो राग येता जाल्यार 40-45 कितली डिग्री आशिल्ली गे म्हळें हांवें त्या दळकूच तूं ना फादर पूण आतां म्हाका राग येता फादर राग कित्याक राग येता आज एक चेडूं भुरगें आयिल्लें ते म्हणा लागलें फादर म्हाका राग कंट्रोल करूंक जायना काल करताय तर तांकां मारताय की ना राग इलेक्शन म्हजे बॅग कडेन येता सीदा वेता थोडे फावटी तांकां जोर करता थोडे फावटी तांचे कडेन झगडटा कितें करता म्हणून म्हाका कळीच जायना फादर म्हणल्यार हांव म्हळें राग येजय आनी मुखार तुका राग येताना बॅग काडून तूं वचनाका बॅगाक साब बॅग काडय साब तेजे हांव एक सांगलें 4 एक्स्ट्रा बॅग हाड दवर साबण कुडके जाल्यार आनी एक दी इल्लो राग वचून आसो म्हणजे भावना वेणी न्हू राग येता येजय कित्याक राग येता की म्हळ्यार आमी हेरां तें जायते एक्सपेक्टेशन दवरता ह्या मनशान अशेंच आसचें आनी अशेंच बसत जाय आनी येत प्रमाणे उलय जाय आनी येस प्रमाणे गाय जाय ताणें चूर नोट सोडून केलो जाल्यार म्हाका जाय तें इरिटेशन जाता इरिटेशन किरी म्हणटा म्हळ्यार आमी कोंकणीन म्हणटा किरी जाता म्हाका तर प्रॉब्लेम म्हजे थंय ताचे थंय न्ही हांवें एक्सपेक्टेशन अशेंच आसा जाय तशेंच जाय जाय ताणें ह्याच प्रमाणे कर जाय आनी ह्याच प्रमाणे कर जाय प्रॉब्लेम कोणाचें म्हजें ताचें न्ही जाल्यार त्या जाल्यार कितें जाता म्हाका किरी जावन म्हाका राग येता राग आयल्या जाल्यार हांव वगेत रावता की ना वगेत रावन हांव पळया कितें जाता हांव 4 गाळी दिता 4 शब्द नाका जाल्ले वायट शब्द हांव उपयोग करता थोडे फावटी म्हजो थाळो व्हडल्यान बोब घालता बोब घाल्ले उपरांत कुशेन कोण्णी आसतना मोगाच्या भावा आनी भयणी कितें जाता पळया अशें बोब घाल्ले उपरांत म्हज्या भितरल्या भितर म्हाका एक म्हजेच विशयांत फिलींग बॅड म्हणटा आमी नाका जाल्ली एक चिंता येता कित्याक हांवें अशें केलें काय म्हणून एक बेजाराय बगता ही बेजाराय बगले उपरांत कितें जाता पळया असमाधान समाधानान आसनात राग आयले उपरांत समाधानान आसनात आनी अशें आसता कितें जाता असमाधान बगुल्ल्या देखून आमी आमचें जिवान पिडार करून घेता आनी परत आमकां किरी जाता पळया हांगा किरी जाल्लें परत गेलें किरी राग येवन आमी 4 गाळी सोवले ह्या झगडे केले ताचे उपरांत म्हाका बेजार जाले उपरांत म्हाका असमाधान बगलें आतां असमाधान बगता आसतना हांवें कित्याक अशें केलें काय म्हजें जावन कित्याक अशें घडलें काय परतून किरी आमीन तें करून घेवचें तर म्हाका न्हू राग येवं दी बऱ्या तरान राग येत जाय तुमकां सांगता हांव नाजरेत कॉन्वेंटाक मिसाव येतालो एक दीस आमची व्हडली गाडी व्हरून गेल्लो महिंद्रा थंय वेता आसतना आनी कालें रोड रिपेरी आसलो कोत्ता म्हाका पूण त्या दीस पयले मुखले फातर काडल्यात गेटीक एंट्री जावचे गेट एंट्री जाताना फातर धरल्यात वळेता गाडी फाटी काडूंक की न्ही मुखार काडूंक म्हळ्यार मस्त ल्हान तो रोड आतां ती व्हडली गाडी फाटी काडची कशी इतलो राग येयलो म्हाका तितल्यार आनी एकलो पेपर वालो आयलो पे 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 करून
हांव ओगेत रावलो गाडी थंय रावेली मिसा वेळ जाता म्हणून सीदा गेलो वेताना इतलो राग येयलो हांवें चिंतलें सिस्टरांनी एंट्री जावचे कडेन पातोर दवरले जाल्यार हांव एंट्री जातो नातुल्लो आनी एंट्री जावंक सोडलां मुखार वचोंक सोडिना थंय पातोर दवरल्यात आतां कितें करचें इतलो राग येलो सीदा गेलो वचोन सीदा आमचे मिसाची मुस्तायकी घाली आनी वचून मीस भेटल्यार म्हजो राग तामता गी देवाक गाम देंवता तिसऱ्यांनी फॅन आसा इसऱ्यांनी फॅन आसा सिस्टर म्हजे गाम पळोवन आनी एक फॅनान दवर लागली जाल्यार म्हजो गाम निवारना म्हाका कितें म्हणून कळीत ना असलो गाम कित्याक गळटा गाय आज केदाळे तसलो गळोना हांव भारीत ओगेत रावलो त्या दिसा हांवें चिंतलें ब्रेकफास्ट काणयल्यार परतून खंय हांव रागारांका जोर करता काय म्हण हांवें म्हळें आज उपास म्हाका हांव उपास हांव येता फाटीं म्हळें सीद आयलो येवन म्हजो सुपिरियर फादर मेल्वीन आसलो फादर मेल्विनाक सांगलें फादर इतलो रागान पेटलो आज हांव कित्याक अशें जालें ओ कांय सांगलें तुवें ना कांय सांगोना तोंड तुकतें करून पळय म्हजो लोभ सगळो भिजला गामांत म्हळें ते दीस म्हाका गोत्तो राग आयल्यार गाम येता म्हण तेदा म्हजो राग आयल्यार गाम येता म्हण गोत्तालो उगेत रावलो आनी दुसरे दीस कालें गेलें आतां आनी पातोर काडण्यांतलो बारीक प्रॉब्लेम जाता म्हण गाडी दवरली बायक व्हरून गेलो हांकां कळ्ळें म्हण दिसता हो गाम देंवल्लो यात्त कारणा खातीर म्हूण आनी सगळे मोगाचे कितलो एक थंय डेब्रीस म्हळ्यार ते सकडी कस्तळ आसलो दुसरे दीस रोड बरो क्लीन करून दवरला क्लीन हांव व्हरून गेलो बायक मात्र हांव सीदा गेलो आनी हांवें चिंतलें देवा तुवें राखलें म्हाका एकदोळा हांव रागांत उलयल्लो जाल्यार कितले परमोत्सव आहली आनी ती चिंती आहली पात्राबाची कॅजेस करूंक जावना की हांव म्हळें आनी 4 दिसाचें काम एकच दिसांनी करन दवरला म्हळ्यार ताणी हांवें कितें सांगनातलें देखून हांवें चिंतलें देवा पावलो थँक्यू जिजस थँक्यू मोगेची भावनांनी म्हणें जायते फुडें आमी चिंतिना जायते फुडें राग येयलो म्हणून एकच जण उडी मारता आनी एकच जण आमी कितेंय नाका जाल्लें करूंक वता मोगाच्या भावान म्हणी आमी राग आसतना येवं दी बऱ्या तरान तो उसारूंक शिकत जाय तेवढे मागे राग दिवान पडटा तिथं एकलो हांव अशें प्रिचींग करतना म्हणूंक लागलो फादर हांगा हांव एकलो सोडून उरिल्ली सगळी पातकी शर्मा ते दाळा हांव म्हणलें वय गी तूं एकलो मात बरो गी जायत बारी बरें न्ही फादर हांकां समजोणी ना घडये घडये रेतेर येतात आनी की राग करतात आनी की सारकी नांती पातक करतात म्हणा लागलो वय गे पातक करतात गे तर मागीर हांवें चिंतलें इमिडियटली हाका म्हाका सांगितलें हे शराब कीप क्वायट वगत बस रे तूं कोण उलोवंक म्हण येतालें हांव म्हळें जायत बावा म्हाका एक 30 मिनिटां दिल्यांत 30 मिनिटांनी हांव एक 5 मिनिटां बेगीन आखेर करता अकरेची 5 मिनिटां तुका दिता ते दाळ तूं येवन उलय हांगा म्हूण सांगलें हांवें ताका जालीं 25 मिनटां जालीं हांव विचारलें बाबा म्हजी 25 मिनटां जालीं 5 मिनटां तुका दिता येताय गे ना फादर उलोवंक ना फादर म्हाका कांय उलोवंक ना एका दोळा हांवें म्हणलें जाल्यार तोंड दमरे बस रे थंय रेते रे कितें येतो नातलो मागीर मोगाच्या भावान भयणीनो राग आमकां ये जाय पूण तो बरो खुशालायन आमकां उसारूंक आमी शिकत जाय त्या देखून घरांत राग करून बसनाकात सगळो दीस राग करून बसनाकात म्हाका आनीक उडास येता म्हजी भयण आसलें म्हज्या व्हडलें आमगेर जायतीं पुलां आसलीं पुलां काडचीं म्हळ्यार मोगरे कळे काडचे म्हळ्यार त्या दाळ आमगेली आळसाय म्हज्या भयणीक मस्तो आळसाय 100 पुलां आसात की म्हण ताणें सकाळीं वेग्गी आमी च्या पिवच्या पयलीं एक रावंड घालून येवची आमकां 40 पुलां झाडां आसलीं थांत बरीं बरीं धवी पुलां दिसल्यार राबळे त्या दिसाणें कितें म्हणी करन च्या पियनासतना मुखां म्हळ्यार इतलें पुगोवन बसतलें कित्याक पुलां काडूंक येवचें पडटा न्हय ओगेत बसतलें आमी मांय कडेन म्हणचें मांय कितें बाय ओगेत बसलां ताका आज कितें गे जालां रे पुता ताच्या तोंडा वयर 4 बातां उडयला लायो जावंक आसात म्हणटाली म्हजी मांय केदाळे आमी पुगून बसची न्ही मोगाचें राग येवं दी बरो येवं दी कांयच प्रॉब्लेम ना मोणयो चॅप्टर 15 वर्स 18 परण्याचोल्यान मोणयो चॅप्टर 15 वर्स 18 कितें म्हणटा म्हणल्यार आमी पळोवया आतां आमकां भोव आपूर बायतरान सांगता मोणयो चॅप्टर 15 वर्स 18 मेळ्ळें गे कोणाकी मेळ्ळें जाल्यार वग्गी वचा चॅप्टर 15 वर्स 18 वचचें मेळ्ळें वचचें
ओके किती म्हणटा वर्स 18 नाका राग असलेलो मनीस झगडी साळयता हो पूण सस्नीक मनीस मनभेद पयस करता नाका राग असलो मनीस आपले कष्ट या कितें वाडयता तो मनीस झगडी वाडयता साळयता झगडी जावच्या खातीर तो झगडून आसता आनी एकल्या की झगड्या वडटा पूण सस्नीक मनीस मनभेद पयस करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बॅटरी काबार जाली गे शॉर्ट मेमरी म्हणटा आमी सक्कडी आमकां घडये भितर उडाच विसरता हांवें सांगलें जोरान सांगा म्हण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगेच्या भावान आनी भयणीनो भोव आपुरबाय तरान आमी जियोंक शिकत जाय जायते दृश्टांत आमी दिता आसतना जेजू की राग आयिल्लो आनी तो त्याच जेरुसलेमाच्या टेंपलांत सगळे व्यापार वयवट करता आसतना तो म्हणटा द झील फॉर युअर हाऊस म्हळ्यार तुज्या घरा खातीर म्हजें तें आसलें तें वर्ते उरपा म्हाका रागार हाडटा पूण तो रागारीत रावना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो रागार रावन जेवसराक इडें दिनाका ती राग उणो करन आमचें जीवन आपुरबायचें करूंक आमकां देव आपोवणें दिता आनी अशें जाल्यार आपोवण्यांत आमकां तो कितें करता आमकां ताची बरी मोगाची हातेरां करता कशें पळया मदर तेरेसा तिका एवढी राग येयलो खंय कित्याक तिका राग येयलो म्हूण सांगता ती अशें कलकत्त्याच्या स्ट्रीटांत वता आसतना जायते जाण पडून आसले सरकार कांयच गमान दिनातलो आनी ह्या वेळार तिका राग येयलो सरकारा विरोध राग येयलो आनी राग येयलो म्हणून ती सरकारा वचोन दिणें हेटूना सरकारा वचोन दिणें कांयच म्हणोना ताच्या बदला ती गेली आनी ह्या कोडकारां खातीर ह्या कश्टदलां खातीर ह्या पिडेस्तां खातीर हे सगळे गायल्ल्यां खातीर तिणें जायती तिची कोवेंतां ह्या आश्रमा आराम केली एक राग कितल्या आपुरबाय तरान तिणें बऱ्या तरान त्या रागाची उसळणी केली मात्र न्ही त्या रागा देखून आज आमी पळयलें जाल्यार हर एक कडेन निर्गतिकांक जायती मदर तेरेसाची आश्रम आसात तरी तो एकच एक राग सरकारा विरोध तिका आयिल्लो तिणें भोव आपुरबाय तरान धनात्मक तरान तो उपयोग केलो मोगेच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या जिवनांत ती राग येता म्हणून आमी कितें कितें करूं वयचें न्ही राग येवं दी पूण पातका कारण तो ना जावं दी आनी तेची उसळणी भोव आपुरबाय तरान भोव मोवाळ्यान आमी करीत जाय आमकां जायते जाणांक कळीत ना त्या देखून आमी जोरान सांगचें कोणाक कितें सांगूंक आसा कोणाक जोर करूंक आसा व्हडल्या ताळ्यान जोर करचें कांयच गरज ना मोगाचें न्हू तुमकां हांव आमचें तें एक दृश्टांत दिता एक दीस हांव आमची एक गाडी व्हरून गेल्लो हांवें एक मारुती ओमनी ती मारुती ओमनी हांवें त्या दीस कोणाक सांगोना सुपिरियराक सांगोना कोणाक सांगोना ह्या वेळार ती मारुती ओमनी नातिल्ली पळोवन आमच्या आंग पुरा कोणें वेली काय कोणें हांव चड जावन व्हरूंकच व्हरना ती त्या दीस एक व्हरून गेल्लो कोणें वेली काय म्हणून बारी सोजना केल्यार कोणें म्हणून आमकां गुतूना मागीर CC कॅमेरान घालून पळयतना हांवें वल्या हांव पाटी हाडून दवरून येता आसतना म्हजो सुपिरियर म्हाका मेळ्ळो मुखार आनी म्हणूंक लागलो गाडी तुवें व्हरली गी वय फादर आमी सगळे CC कॅमेरान सोदना केली न्ही गी म्हणूंक लागलो ताची ताणें एक सांगली ती रीत पळोवन म्हजो मोग आनीक सडतीक जालो मोगाचें न्हू रागार न्ही मस्त मोळायन म्हणूंक लागलो आमी मस्त CC कॅमेरान सोदना केली एकाद वेळा ताणें जोर केलें जाल्यार तुका सांगो जावना गी तुवें कित्याक वेली एक शब्द सांगो जावना गी म्हूण जाल्लें जाल्यार म्हाका कितलें बेजार जाता आसलें आनी ताणें तशें केल्या देखून म्हजो मोग सडतीक जालो कितें आसा हांवें सांगून वचो जाय आसलें त्या दीस तो नातलो हांव गेलो जाल्यार ताचे सोंसणीकायेन ताणें कितले लागीं हाडलो आमचो संबंद गे म्हळ्यार भोव आपुरबाय आमच्या घरांनी अशें आमी केलें जाल्यार आमचे संबंद कितले बरे जातात मोगाचे न्हू आज आमी आसा कापुजीन 14 जाण आसा आपुरबाय तर कितले बरे तरान उलयता प्रायस्त आसा 93 वर्सांचो आसा आमच्या सांगात 35 वर्सांचो आसा हे सगळे आमी जियेत आसतना कितलो रागे जालो 93 वर्सांच्या हे तरणाटे पुरो थोडे बडे तामाशे करता आसतना बरेकर आमरुके पिके आसतात बरेकर ताणें आसतना आमकां भारी खुशी जाता भोव आपुरबाय पोरेकलो
दुबयत हांव आयलो क्लिफर्ड ताणें म्हाका परतून वचून मॅसेज घाली, वॉट ए ब्युटिफूल थिंग वेन ब्रदर्स लिव इन युनिटी अँड इन हॅपिनेस. ताणें पळयलें आमी सगळे जाण आले जेवणाक आनी आमी उलोवचें, आमी कुशलाय करची. मुगे भावनान म्हणून आमी एका तावयचे भुरगीं न्ही, आमचे आवय बापूय खंय आसत दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्याची, सगळे हांगाचेर न्ही, थोडे खंयचे आसा, आमी पयसले आसा. जाल्यार सांगात आमी जियेत आसतना त्या प्रमाणे आमी जियेल्यार मात्र जिवन बरें करूंक जाता. मोगाच्या भावनाने बिडीनो घरांत प्रॅक्टीस करा. एक दोळ तुमकां राग येता, राग कंट्रोल करिनाकात, बरें हांसोन हांसोन म्हूण सांगा, हांसोन उलया. कितें व्हडलो ताळो काडून उलोवच्या बदलाक बऱ्यान तें सांगल्यार जाता जाता. आमकां ती सवयर पडला व्हडलो ताळो काडचे, जोर करचे, तशें म्हूण आमी कोणाक दर्प दाखोवचें. मोगाच्या भावनाने बिडीनो आज आसा हांव फाल्यां आसा हांव घेना म्हण आमकां गोत्तो ना. 4 दीस आमी आसतना बऱ्या तरान जियोंक शिका. हें जावन आसा आमच्या जिवनाची घडसण. हें जावन आसा जेजून आमकां शिकयलेलें. हें तेणें वेता आसतना हर एकल्या कडेन तो बऱ्यान उलयतालो. हांवें सांगिल्लें आसता ताका कळीत आसल्यार नेगार करचो मनीस कोण, विकृत करचो मनीस कोण, कुर्सांवचो मनीस कोण, हें सगळें ताका कळीत आसलो जाल्यार तो तांचेर रागार जावना, मोवाळायन उलयलो. 3 मोवाळाची उतरां जेजून आमकां दिल्लीं जावन आसात. हांव जावन आसा बऱ्या कळत्या काळजाचो आनी तुमी म्हजे लागीं येयात म्हूण ताणेंच आमकां आपयल्लें जावन आसा. तर मोगाच्या भावनांनी बेडीनो मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जाता आसतना मिसाच्या बलिदाना उपरांत ही शिकवण हांव आराधनांत परतून कंटिन्यू करतलो. आतां मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमच्या कुटुंबाक आमी देवा मुखार समर्पीत करया. कुर्साचें भजन आमी केलें, भोव आपुरबायतारान तुमी आज पुलां हाडल्यांत. कुरीस कितलो बरो सुरंगर येता, हांगा इतलो परमळ मारता त्या मोगऱ्यांचो, मोगऱ्या पुलांचो, आनी तसो स्वाद आनी परमळ आमच्या कुटुंबांत आमी जियोंक शकल्या तर आपुरबायेचो कुरीस आसलो वर ती काणीक जाता. आनी तसली काणीक करूंक आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. Santosa, ullasa,
सौम्या तुझे समोर आयला बलिदान करत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता भोविस्तानाक आमकां नवें रचन केला भोवी सभेक आमकां नवें विसाव दिला तुझ्या उपकाराक अर्गां पातयता तुझी दया आमचेर देवून मागता उदारा विये तुझ्या आमी भागेता संतोषा उल्हासा सौम्या तुझे समोर आयला बलिदान करत्या काळजा दर्या तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो प्राजीत काळार आमी आसां आनी प्राजीत काळाची रेतीरेचो आयचो दुसरो दीस ह्या फिरगेचींत आज मिसा पयलें तुमी रागा विशांत शिकोवन आयकले रागा वरवीं आमी आमचो सबारपोटी आमी संबंद नाश केला आमचो मोग उणें जाला आमची सोंसणीकाय उणें जाल्या आमचें कलतेपण उणें जालां आमचें विधेयपण उणें जालां सबारपोटी रागान आमी आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत एकामेका सांगाता जियेत आसतना फुगोवन रावलीं गडितां मस्तू आसात उलयनासतना असलीं गडितां उक्ता साक हाडन देवालाचें बक्षाणें मागया हो रागाचो अवगुण तो देव तो सुमी जेजू क्रिस्त आनी पवित्र आत्मो नाश करून दी आमकां हर एकल्यांक मोगान भरून दी म्हणून मागया हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसत घेवन सदां समकुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्वपदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोनिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा तुझे पवित्र सभेक सदां काळ तुझे काकुळतीन सांबाळ मनीस इतलो अस्कत की तुझे विणे तो पडता
देखून तुमचो आमकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी तारणाचे वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्त वरवीं. तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनात. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सदोमाच्या फुडाऱ्यानो सरेस्पराचें उतार ऐका. गोमोराच्या लोकांनो तुमच्या देवाची शिकवणेक कान दिया. तुमकांच दुया नितळ करा. तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्यां मुखलें पयस करा. आनीक वायट करिनाकात, बरें करूंक शिका. न्यायनीत सोदा. कश्टातेल्यांक आदार दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. विधवेंच्यो पक्ष घेवन वाद करा. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरेस्पोर. तुमची पदकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली. ती रक्तवर्णाची आसल्यारी ती कापसा परी धवी जातली. हांव सांगता तें आयकून तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण तुमी इन्कार करून उपराडशात जाल्यार तलवार तुमकां ग्राशितली. कित्याक सरेस्पराच्या तोंडांत हें सांगलां. देवाचे उतार हे. श्लोक. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्यांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. तुज्या यज्ञा विशयांत कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होम बलियो सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. तरी तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडी म्हाका नाका. श्लोक. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें पटवाता. म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वंटांचेर कित्याक. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय. श्लोक. असली तुजी कर्तुवां आसता हांव वोगो रावलो म्हूण देवी तुजे सारको म्हूण चिंताय. जो कोण दिनवासनेचे यज्ञ भेटयता तोच म्हाका सन्मान करता. जो कोण आपणाची साल समकण सारकी करून घेता ताका देवाची सडवण हांव दाखयतलो. श्लोक. आपली साल समकन सारके करून घेतिल्यार देवाची सडवण हांव दाखयतलो. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे बरी दया. वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे बरी दया. तुमची सरपातकां तुमचे तान हुमटून काडा म्हणटा सर्वेस्पो. आनी एक नवें काळीज आनी नवें मोन तुमचे तैर आसा. वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे बरी दया. वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे बरी दया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो. शास्त्री आनी फारिजेव मोइजेचे बसकेर बसून आसात. देखून ते तुमकां सांगतात
तें सकड तुमी करा आनी तें शिकयतात तें तुमी पाळा. पूण तें करतात तेच परी तुमी करिनाकात, कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी वोवंक तांकां नातले बरे बांदून मनशाच्या कांदार ते सडयतात, पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हलयनात. सर्व आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्या इराद्यान ते करतात. आपल्या कपलार वा बावळ्यांक बांदलेल्यो विंचणारी उतरांच्यो सामड्यो पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंग वस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्ता परबेनी पंक्तीर पयले जागे आनी सिनगॉग सभेंत मुखल्यो बसका तांकां जाय. पेंटे सालांत लोकान तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां बारीस खोशी. पूण तुमकां कोणूय राब्बी म्हणून उलो करचें नाका, कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेका भाभाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार. मेस्त्री म्हणूनय तुमकां कोणूय म्हणचें नाका, तुमचो मेस्त्री एकलोच ख्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकर जाय. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव खालतो करतलो, आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. सोमयाचे शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एक बरो पेंटर, आर्टिस्ट, चित्रकार खंयचेय पितूर सोडयता तर त्या पिंतुराक खंयचो कलर वापरूंक जाय आनी तो कलर दुसरे दुसरे कॉम्बिनेशन, दुसरे दुसरे ब्लेंडिंग ऑफ कलर्स सकड सांगाताक घालून आपली हुशारगाय तो उसारता, व्यक्त करता. ताच्या मतींत एक पिंतूर आसता आनी तें पिंतूर तो सोडयता. देव सर्वेस्पर, देव सर्व पदवेदार, देव बळवंत, देव बळादीक म्हणून आमी पातयेता. आयच्या वाचपांत ह्या देवाक इजाया प्रवादीन देव एक चित्रकार, एक पेंटर, एक आर्टिस्ट जावन ताणें पिंतरायलां. देवान ही पृथ्वी रचली, ही सृश्टी रचली, सागर, न्हंय, उदक, वारें, झाडां, फुलां, फळां, सूर्य, चंद्र, तारा, नखेत्रां, आकाश आमी खंयचेय पळयल्यार तें आमकां मस्त सोबीत दिसता, मस्त सुंदर दिसता, मस्त आकर्शीत आमकां दिसता. आनी हें सकड देवान ताच्या मोगान रचलें. देव मोग सांजू आमकां सांगता, पूण हो देव मोग मात्र न्हय, हो देव काकुळट. गॉड इज मर्सी. गॉड इज नॉट जस्ट मर्सीफुल. काकुळ दाखयता मात्र न्हय, देव काकुळत, देव दयाळ म्हणटा आमचो पापसाहेब फ्रांसीस. देव दयाळ, देव काकुळत आनी ही काकुळत एका रितीचो संको, ब्रिड्ज देवा आनी आमच्या मदलो तो संबंध घट करूंक. लिमाची सांत रोज म्हणटा, देवाची काकुळत
सोम्या जेजूच्या खुर्सा वरवीं व्यक्त जाल्या आणि तो खुरीस एक निसण, द लॅडर टू गो टू हेवन. आणि असली निसण देवाच्या काकुळतीची आणि एक दुसरी निसण ना ती म्हणटा. आणि थोडे जाणारे म्हणटात सोम्या जेजूच्या खुर्सा वरवीं सर्गाचें बागील आमकां सर्वांक उक्तें जालां. मग असो ह्या मोग व्यक्त करूंक आमी एक सार्वत्रिक जावन एक युनिवर्सल इमेज आमी उपयोग करता. खंयचो संकेत आमी उपयोग करता मोग व्यक्त करूंक? हार्ट, काळीज. आजकाल आमी चॅट करतना व्हॉट्सअपार हर एका सेंटेन्सांत तें तांबडें काळीज पडटा. तांबडें पंप, थोडे ते पंप जाता, थोडे एक काळीज तांबडें ते फुल्ल पंप जाता. रेड हार्ट इमोजी म्हणटा म्हाका. पूण आमच्या देवान, मोग म्हणल्या देवान हें काळीज संकेत जावन वापरूंक ना. ताणें वापरलें ताच्या मोगाचो संकेत जावन हांव तुमचो मोग करता म्हूण सांगूंक ताणें वापरलें संकेत तो गुर्त खुरीस. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आयच्या पयल्या वाचपांत देव चित्रकार, देव पेंटर म्हूण ताणें चिंत्रायला म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक देव एक पेंटर, कित्याक तो एक चित्रकार? सर्वेस्पर देव इसाया प्रवादी मुखांतर सांगता, तुमची पातकां तांबडी जाल्यार हिमा बरी धवी जातली. तुमची पातकां तांबडी जाल्यार हिमा बरी धवी जातली. रक्तवर्णाची जावन आसल्यार कापसा बरी धवी जातली. आमचें पातकी जिवीत तांबडें आणि तें तांबडें जिवीत हांव धवें करता म्हणटा. तांबडें धवें करूंक देवान उपयोग केल्लो ब्रश तो खुरीस आणि ताणें वापरलें तें इंक, त्याच सोम्या जेजू क्रिस्ताचें तें रगत. तांबडें रगत तांबडें जिवीत नाश करता. हें देवा वरवीं मात्र जाता. नाश करन आमचें जिवीत धवें तोच देव करता. सोम्याच्या रक्ता वरवीं आमचें तांबडें जिवीत, आमचें मेळें जिवीत, आमचें पातकें जिवीत देव धवें करता. तर तोच देव आमकां सांगता, वायट करिनाकात, खोटेपण तुमी पयस करा, नितळ तुमी जाया, तुमकांच तुमी धुया. सोम्याच्या रक्ताचे थेंबे, सोम्याच्या घामाचे ते थेंबे, सोम्याच्या कोडीक हाता पांयाक किळे मारतना उसळिल्लें तें रगत, सोमी कुर्सारून काळतना ताच्या कुडीत तावन वाळिल्लें रगत आज आमकां नितळ करता, आमचो आत्मो नितळ करता, आमकां धवें करता म्हणून आमी पातयेता. बेनहर एक इंग्लीश फिल्म तुमी पळयलां जावं की पुरो. बेनहर ए टेल ऑफ क्रायस्ट ह्या बुकाचेर आदारीत जाल्लें हें एक फिल्म. हाका 11 ऑस्कर अवॉर्ड्स मेळ्ळ्यात. हाची काणी तुमकां कळीत आसा की ना म्हाका गुंतूना, पूण मोठ्यान सोम्याचो खुरीस कशें आमकां गूण करता म्हणून ते बेनहर मुवी आमकां सांगता. बेनहर एक जुदेव सोमी जेजू क्रिस्त जियोवच्या काळार आसलो. नाजरेतांत तो वस्ती करतालो. एक बिझनेसमॅन, एक ग्रेस्त मनीस. एक फावटी अवचित घरांत हांवन एक नळो निसरून रोमी गव्हर्नराक तो पडोवन ताका घाई जाताना रोमी गव्हर्नराक हें केल्लें बेनहरान म्हणून एक फोटो अपवाद ताचेर घालून ताका कैद करतात, जैलांत घालतात. ताच्या आवयक, ताच्या भयणीक कैद करून जैलांत घालतात. उपरांत ह्या बेनहराक गुलाम जावन धाडटात. 3 वर्सां तो गुलामपणाचें मस्त खीळ कश्टांचें काम करता
आनी थंय तांदू एक दीस कशेंपणी तो भायर पडटा. भायर पडल्या उपरांत नाजरेताक येताना घरांत आवय ना, घरांत ताचें भयण ना. आवयक भयणीक सोदून बेनहर येता. अशें सोदून आसतनाच ताका कळीस जाता म्हज्या आवयक भयणीक दोगांयक कोडाची पिडा लागल्या आनी ती दोगांय लेप्रोसी कॉलनींत थंय जिवन आसात म्हणून तांकां तो सोदून वेता. आवय भयण दोगांयक कोड लागला. दोगांय ती मेळटात आनी सांगतास हो बेनहर ताका सोमी जेजू क्रिस्ता विशयां ती मस्त ताणें आयकल्लें. सोमी जेजू क्रिस्त पातकां बुडशिता, सोमी जेजू क्रिस्त पिडा गूण करता, सोमी जेजू क्रिस्तान आश्चर्यां केल्यांत, सोमी जेजू मस्त वपारींनी तो उलयला. एक व्हड प्रवादी म्हणून ताणें आयकल्लें. आनी हो प्रवादी हो सोमी जेजू क्रिस्त म्हज्या मांयक आनी म्हज्या भयणीक गूण करीत म्हणल्या आशेन त्या सोम्याक सोदून तो येता आनी सोमी ताका मेळटा. खंय सोमी त्या दीस ताका मेळिल्ल्या दीस कल्वारी दोंगरा वयर तो कुरीस वोवन आसता. सोम्या जेजू लागीं वचून म्हज्या आवयक म्हज्या भयणीक ताणें आपणूंक जाय, गूण करूंक जाय म्हणून मस्त तो वोद्दाडटा. पूण लोकांची थंय खेट आसता, सैनीक शिपाई थंय आसतात. एका जाग्यार ताका सोम्याक एका कोपांत उदक दिवचें एक भाग लेपता. तो ताचें कोप उदक घालून थंय लागीं हाडटाना आसलो शिपाई तें कोप कोटावन कोटायता. दांडून पडटा आसतना त्या कोपांतलें उदक सकड भायर पडटा. बेनहर निराश जाता. उपरांत त्याच बेनहरान कितलें प्रयत्न केल्यार ताका जायना सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या लागीं वचोंक, आवयक आनी भयणीक थंय आपोवन व्हरूंक. सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्साक मारतात. कुर्सार मारतना थंय काळोख मांडटाना आवय भयण भियान एका माट्यांत लिपोवन आसतात. जेजू मरता, ही डायड, दॅट्स द एंड ऑफ हिज लाईफ म्हणून बेनहराची आवय म्हणटा. काळोख पडटा, गडगडो येता, झगडण येता, पावस येता. पावसाचें उदक त्या कुर्सा वयर पडटा. पावसाचे थेंबे सोम्या जेजूच्या कुडीचेर पडून तें रगत आनी ते पावसाचे थेंबे सकड सांगाता मेळोन सकयल वळोन येतानासतना माट्या वयर उदक थेंबे पडटात आनी हांच्या आंगार पडटात. आवयच्या आनी भयणीच्या आंगार पडटात आनी ते तक्षण दोगांयची ती कोडाची पिडा मायक जाता. दोगांय गूण जातात आनी ही दोगांय सोमी जेजू क्रिस्त सोडूनदार म्हणून पाती येतात. सोमी जेजू क्रिस्ताचें रगत आमकां आमच्या जिवितांत आमकां नितळ करता म्हणून आमी पाती येता. आनी ह्या करजमेच्या वेळार आमी कुर्साबाट करतना जावंक पुरो, सोमयाचो पाशांव नियाळतना जावंक पुरो, आमची रेतीर करतना जावंक पुरो. एक आमी नियाळसो विशय कुरीस, सोमयाचो तो क्रुसिफिक्स. आनी आयच्या दिसा आनी ह्या करजमेच्या उरिल्ल्या दिसांनी परत त्या कुर्सा वयर आमी एक भावार्थाची आमच्या विश्वासाची ती एक नदर घालया. जेजू मेलो देवा खातीर न्ही, जेजू मेलो आमचे खातीर. तेंच आज आमी आयच्या वांजेलांत आयकलें. देवान तो खालतो जालो आनी त्याच देवान ताका वर्तो केलो. सोम्याचो कुरीस घेवन सोम्याचो तो कुरीस आमच्या जिवितांत प्रेरण आनी तोच सोमी जेजू क्रिस्त आमकां हर एकल्यांक आमचोय कुरीस घेवन ताचो पाटलाव करूंक आपोवणें दिता. सांत पावलो गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6 वळ 14 म्हणटा, म्हाका कसलीच बडाई नाका, हांव कसलीच खंयची बडाई उलयना. एक बडाई हांवें उलोवची तर ती खुर्साची बडाई मात्र, आनी त्या बडाये शिवाय म्हाका दुसरी बडाई नाका.
आज आमी आमच्या कुर्सा विशयांत उलयतना कुर्सा विशयांत चिंतना आमच्याच कुर्सा विशयांत आमी चिंतना आमी स्वाभावीक जावन एक अशीर जावन आमची एक चिंताप कितें म्हळ्यार म्हजी सून म्हाका कुरीस, म्हजी आवय म्हाका कुरीस, म्हजो दुबावी घोव कुरीस, म्हजी पुरपुरी बायल म्हाका कुरीस, म्हजे कश्ट संकश्ट पिडा कुरीस, अशें आमी कुरीस म्हणून आमी चिंता. पूण आमच्या कुर्साचे ते चिंताप मस्त एक बदली जाय. आमचे कुर्साचे चिंताप आनीक विशाल आसा, आनीक मस्त विस्तार आसा. कित्याक आमी सगळ्यां मस्त सॅक्रिफायस करता, मस्त मोग करता. आमचे ते मस्त सोसणीकाय आसा, काळटेपण आसा, विधेयपण आसा. मोग जावन दी, सॅक्रिफायस जावन दी, बोगसणे जावन दी, आमचो भावार्थ जावन दी, आमचे विश्वास जावन दी, आमचे काळटेपण जावन दी, आमचे विधेयपण जावन दी. हें सगळें कुरीस. कित्याक हांव हें सगळें कुरीस म्हणून सांगता? कित्याक मोगा वरवीं द्वेश, राग नास जाता. मोग कुरीस. सॅक्रिफायस आमी करचो तो कुरीस. कित्याक त्या सॅक्रिफायसा वरवीं हेरांचें बरेंपण आमी आशेता. आमचे दूख आमी मस्त कुरीस म्हणून लेखता. आमी दिवचें बोगसणें तें कुरीस. कित्याक त्या कुर्सा वरवीं त्या बोगसण्या वरवीं आमी सबारांचे सुखी, सबारांनी आमकां दूख करतना तें आमी सोंसता आनी तें विसरून वेता. आमी करचो न्याय कुरीस. कित्याक अन्याय आनी अनिती वयर आमी झुजता. आमी हेरांक दिवचो गौरव तो कुरीस. कित्याक निंदा, अपमान, केळकुळां, बेपारवो, इन्सल्ट्स म्हणटा हें सगळें गौरव दितना नास जाता. आमचो भावार्थ, आमचो विश्वास कुरीस. कित्याक आमचो दुबाव नास जाता. आमचें कालतेपण आमचें कुरीस. कित्याक आमचो अहंकार, आमचो गर्व थंय उणें जाता. देव आमचें जिवीत तांबडें आसलें, मेळें आसलें धवें करता तर आमकांय देवान तें धवें करूंक आमचे ती मस्त शेगूण घाल्यात. आमची ती मस्त बरी चिंपाय आसात. आनी ह्या शेगुणा वरवीं आमचें जिवीत सदांच धवें करूंक, तांबडें आसलें धवें करूंक, मेळें आसलें नितळ करूंक जिवितांत प्रयत्न करया. सोमयाचो कुरीस, सोमयाचें रगत, ताची कूड आनी रगत आमकां सकत मजत आनी वकात दिता. ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 131 131. Canso paparita tuga bodlon dene di tuga sarmyaso jivit laboi maka undo bodlon ditai atmik motion wine bodlon ditai adbut devan आशीर्वादन मुझे चलते जीवन पवित्र करून बापा करते पावन उंडो गोवासो वाईंदासो बापा दिता तुका बदलून देणे दितुका सरम्यासो जीवित लाभोय माता
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या अनेक पयस बिच्या देवाक सरस्वर म्हणून येऊ. दयाळ बापा, ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन तूं आमकां पवित्र कर. संवसारी कोटेपणांतली आमकां धुवन काड आनी पास्क परबेच्या समयेर सर्गींचे देणे घेवंक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दांबून दवरतल्या. अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंताक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुता भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्गारी संसार भरला तुज्या वैभवान. सरी तुका जय. सरी तुका जय. सरी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. ओम सरी तुका जय. ओम सरी तुका जय. ओम सरी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोंसुंकच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी
पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशा बसत ते वरावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार तसो घट परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सुमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराच्या पितुमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पेद्रू पावल आमच्या गुळी बापा, सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे मे संगती बगेन दोन ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असीज सम फ्रांसीस, सम पाद्र पियो, सम आंतोनी आनी सम क्लारा बरोबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभाव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. करजमेच्या काळार खुर्साचेर आमी नदर घालतना आमचे जिवितांत आमी वापरचे खुरीस हेरांक बरेपणाचे जावं दी म्हणल्या आशेन सुम्यान शिकयलेले मागणे संगता भावार्थान आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. इतिहास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवत चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका वांटून घेवया. शेडिये संसाराचे
पाप काडतेले आमची काकूत कर देवाची शेळिये संसाराचे पाप काडतेले आमची काकूत कर देवाची शेळिये संसाराचे पाप काडतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप काडटा ती खुर्सार आपलो जीव दिल्ली ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सकड सुभागी. सोम्या तुवें भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडण रगत आमकां ससणाच्या जिविताक. Che devote somya tuka sevche durbolya karzan muja tuka swagat karche ras tuje anandache Devik संतोष दिवचे फावो जाला म्हाका ते तुजे सवे रावचे सोम्या तुजेर पातयेता सदांच तुजे बरवस्ता शांतीन प्रीति जीवन मुझे सदा जिएता सोम्या तुझे पातयेता सदांच तुझे बरवस्ता शांतीन प्रीति जीवन मुझे सदा जिएता. तुझे भोगान दिले करता पोषण आमचे पवित्र गते तुझे जाला प्रेमूर्ते जीव दिवचे दायस्ते करे आमचे सोडवणेचे दिला आमकां बापान ते आतेर एक वळटाचे सोम्या तुजेर पातयेता सदांच तुजेर बरवस्ता शांतीन प्रीति
जीवन मुझे सदा जीता सोम्या तुझे पाकेता सदा तुझे बोरवस्ता शांतीन प्रीति जीवन मुझे सदा जीता प्रार्थुया कणवळ्या बापा तुझ्या जेवणांत तुवें आमकां दोशी केले आई ताचे वरवीं आमकां निरंतरी तुजो आदार दी आनी आमचें जिवीत अदीक खरेपणी क्रिस्ती भक्तीचें जिवीत जायशें कर हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे उपकार आयच्या दुसऱ्या दिसाच्या रेतेरीक बोवा पुरबायतरान मिसाचें बलिदान भेटोवन आमच्या खातीर मागल्या मानादीक बाप पॉल मेल्विन सोज आमचे सनाना कोविंदचे सुपिरियर ते जावन आसात आनी मंगलोडियसचे एपिस्कोपल विकार ते जावन आसात आनी अशें आसता तांच्या वर्त्या पुरबायच्या सर्मावार आनी मिसाच्या बलिदानांत दुसऱ्या दिसाच्या रेतेरींत देवाचे विस्तार मोग आमचे ते आटोवंक ताणें आमकां जायती कुमो केल्ली जावन आसा तुमच्या सर्वांच्या नांवी हांव बाप मेल्विनाक आभारी जावन आसा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा तुमचे खातीर प्रत्येक तरान ते मागतले Amici magacino आराधनांत बघिता जाऊन चाक जे जुगो आमच्या मदगात आमी येवकार मागया स्तुति स्तोत्रभू तंदे देवा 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 तंदे देवा तंदे देवा तंदे देवा तंदे देवा तंदे देवा देवा स्तुति स्तोत्रभू तंदे देवा स्तुति स्तोत्रभू येसु देवा स्तुति स्तोत्रभू येसु देवा स्तुति स्तोत्रभू येसु देवा स्तुति स्तोत्रभू
येसुदेवा स्तुति स्तोत्रवु येसुदेवा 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 पवनात्मा येसुदेवा स्तुति स्तोत्रवु येसुदेवा स्तुति स्तोत्रवु येसुदेवा स्तुति स्तोत्रवु येसुदेवा स्तुति स्तोत्रवु पवित्रात्मा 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 स्तुति स्तोत्रवु पवित्रात्मा स्तुति स्तोत्रवु पवित्रात्मा स्तुति स्तोत्रवु पवित्रात्मा स्तुति स्तोत्रवु पवित्रात्मा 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 स्तुति स्तोत्रवु पवित्रात्मा स्तुति स्तोत्रवु पवित्रात्मा स्तुति स्तोत्रवु पवित्रात्मा स्तुति स्तोत्रवु परती आमचो जेजू आमच्या मदगाती त्याच निमाण्याच्या होणार ताणे आपणाक मन आपल्या सिसांग दिल्लो तो वर्तो मोगाचो गुर्त उपरांत ताची सगळी कूड ताणे त्या कुर्सार आमच्या खातीर मोडली जावन आसा आणि असलो समी जेजू आमच्या मदगात असताना आमकां कीर्तनकार 107 वोल्ड 19 म्हणटा ताच्या कश्टांनी ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आणि ताच्या आकारांतले ताणें ताका निवारलो आमच्या कश्टांनी आमी ताका उलो मारतना तो आमकां आयकता आणि आमच्या सराकारांतले आमकां निवारता म्हणटा कीर्तनगारी तसो जेजू म्हणटा म्हाका उलो मारा म्हणजे ते परवसून पवटांची येया तुम्ही सदा आणि तुमकां मेळटले बडे उक्ते जातले आणि तुमच्या जिवनांत दोग्यात एक म्हजे नांव पवटान जे कितें तुमी विचारतात ते तुमकां दिलेंच म्हूण तुमी चिंता म्हणटा आमचो समी तो जेजू आमचे मदगात आसा मोगाच्या पावन आनी भयणीनो ह्या जेजू सांगात आमी आसतना सगळे आमी एक घडीभर आमचे तकली बागोवया खंय आमी आसा थंयच आमचे तकली बागोवया जेजूक म्हणया जेजू आमी तुजी मोगाची भुरगीं ह्या दुसऱ्या वेळ तरेन आमी हांगा आसा तर त्या मोगान आमी आयल्या आमचे सगळे जिवीत तुका दिता हो संख्या जावन आसा सम्या आमी सदांच तुज्या मुखार खालती जावं कितल्या उंचायेक आमी गेले जाल्यार तुज्या मुखार आमी कांयच उंचाय वयचे न्हय तुज्या मुखार आमी तुजी मोगाची भुरगीं खालती बोळी सादी जेजू सगळे
सगळ्या भुरग्यांच्या जिवनाक तुजी दिश्ट घाल. सांग बरो बरी जिणी आमी जियेता, सांग बरो पातकी जिणी आमी जियेता, सांग बरो आमी सुकोन पडल्या सोम्या. आमी उलो मारतना आमकां आयक, आमी आकादान आसतना त्याच कश्टान आसतना आमकां राख. त्या हर एक कश्ट आनी दगदवणी सत्संग जाय जाल्ली कृपा आनी दादोसकाय तूं आमकां दी. सगळे आमी उबे रावया मोगाचे न्हू. उबे रावन जेजू मुखार आमी आयते जावया. जेजू मुखार आमी आयते जावया कित्याक जेजूच आमकां आपयता तेज्या व्हरत्या मोगाक. त्या जेजू सांगात आसतना जेजू आमकां म्हणटा तुमी म्हजे मोगाची भुरगीं. म्हजो बाप तुमच्या खातीर सदांच बरेपण आशिल्लो. त्या खातीरच जो असो तिसरो अध्याय 16 वेळेन आमकां सांगता ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आपणा थंय दवरूंक ना. हर एक दिल्ल्या उपरांत ताच्या एकल्याच पुताक ताणें आमकां दिल्लो आनी आमचे नाश जायना जावच्याक, आमचे सोडवण जावच्याक ताणें आमचो इतलो मोग केलो. आनी तोच मोग केलो जेजू आज आमच्या मुखार आसा. ह्या जेजूचें नांव काडून आमी मागता आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू आमकां जायतें बरेंपण दिता. जेजूच्या नांवांत आसा तितली चौकसाय, जेच्या नांवांत आसा तितली दादोसकाय. जेजू आमकां म्हणटा म्हजें नांव काडून तुमी मागशात जाल्यार म्हज्या नांवांत तुमच्या वोंटाचेर तुमी गायतात तरी, तुमच्या पावलांचेर म्हजें नांव आसा तरी, हर एका घडये सकाळी आज संजेर म्हजें नांव तुमच्या सांगात आसा तरी हांव तुमकां पावतलो आनी तुज्या थंय हांव जियेतलो. आनी तेंच बरेंपण मिसाच्या बलिदानांतलें जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवय रावता आनी हांव ताचे सवय रावता आनी तो सश्टाक जियेतलो. आनी ते सश्टाचें जिवीत आमकां दिवच्याक आयिल्लो स्वामी ह्या वेळार ताचें नांव काडून आमी वाखाणया. ताच्या नांवाचेर आसा सकत मोगाचें नांव. ह्या जेजूचें नांव आयकत आसतना जेवसार उठोन धांवले. सिनागोगांत येता आसतना म्हणा लागले आमकां कित्याक त्रास दिवंक आयलाय. जेजू म्हणा लागलो तोंड दाम, दाम तोंड निकळ. मोगाच्या भाव आनी भयणी दोशी जेवसराच्यो, दोशी त्या सैतानाच्यो, दोशी नाका जाल्ल्या वायटाच्यो वायट वाटेर वचून आमी दोशी वण घेतले तर वाटेर वच्या वागा म्हाका येवन कागा म्हणल्या बरी आमी त्या वायटा वचून सांपडल्या तरी जेजूच्या नांवांत आसा सकत, जेच्या नांवांत आसा तेच बुजवण, जेच्या नांवांत आसा तेच गुण करचे सकत. सोर आमी ह्या वेळा मागता आसतना जेजू तुजें नांव म्हज्या वोंटाचेर. पान नंबर 24 गीत नंबर 40. जेजूचें नांव तुज्या वोंटाचेर, जेचें नांव तुज्या पावलांचेर, जेचें नांव सकाळी संजेर हर एका घडये जेजू सदां म्हजे थंय. तुझे नाव म्हज्या वोंटाचेर, जेजू तुजें नांव म्हज्या पावलाचेर, जेजू तुजें नांव सकाळी सांजे, जेजू सदां म्हजे थंय. जेजू तुझे नाव म्हज्या पोसताना, जेजू तुजें नांव खाता जेवताना, जेजू तुजें नांव विशे घेताना, जेजू सदां म्हजे थंय. जेजू तुजें नांव म्हज्या कामांनी, जेजू तुजें नांव म्हज्या कश्टांनी, जेजू तुजें नांव
सुखा दुखानी जेजू सदा मोजेत जेजू तुझे नाव मोजा भुरग्यापणां जेजू तुझे नाव मोजा नेणट्यापणां जेजू तुझे नाव मोजा जाणट्यापणां जेजू सदा मोजेत जेजू तुझे नाव मोजा बोलणारी जेजू तुझे नाव मोजा ओढणारी जेजू तुझे नाव मोजा ताळ्यारी जेजू सदा मोजेत जेजू तुझे नाव मोजा ओंडाचे जेजू तुझे नाव मोजा पावलाचे जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे जेजू सदा मोजेत जेजू सदा मोजेत तेत जेजूचे नाव नियाळून आमी बसया मोगाच्या सगळे आमी बसया ह्या वेळार जेजू आमकां आपयता ताच्या वर्त्या मोगाक ताच्या वर्त्या मोगांत आमी एक जावन जियेत आसतना जेजू आमकां म्हणटा हांव तुका केदीन सण सोडिना संपाल म्हणटा तुजी कृपा म्हाका पुरो तुज्या त्या वर्ती दादोस काय जेजू जायत्या जाणांक तुवें आमकां बऱ्या तरां राखलाय पोसलाय ह्या पॅन्डेमिका वेळार सयत तुवें आमकां आदार दिलाय मोगाळ जेजू आमी मागिल्लें सगळें तूं दिताय ह्या कश्टांच्या पिडेच्या वेळार आमच्या सांगात तूं आशिल्ल्याक तुका आर्गां सोम्या आमी तुजी भुरगीं तुज्या सांगात सदांच आसची जेजू आमी मागिल्लें तूं आमकां दिताय तुज्या कुशे प्रमाणे तुज्या मांडवळे प्रमाणे आमचे मागणी केले तर खंडीत जावन तूं आमकां दिताय पयल्या जोवांच्या पत्रांत 5 अध्याय 14 आणि 15 वेळेंत म्हणटा तुवें मागचें जेजूच्या कुशेकाल आणि त्याच्या मांडावळे प्रमाणे त्याच्या कुशे प्रमाणे आसा तर तुवें मागिल्लें तुका मेळटलें आणि तुवें मागचें तुका तो दितलो म्हणून तो पातयेवन भावट्टान तूं मागताय तर तुवें मागच्या आदींच तुवें मागचें तुका मेळटलें असलें वर्ती बसवणी जेजू माथ्याचो वांजलान 6व्या अध्यायांत आमकां दिता आनी म्हणटा मागच्या आदींच तुजो बाप जाणा तुका कितें जाय मोगेचे भावन आनी भयणीनो आयचे दिसा एक घडीभर आमी जेजूक पळोवया जेजून आमकां केल्लें कितलें बरेंपण आसा मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जायते जाण आमकां कळीत ना तेजें बरेंपण हर एका दिसा म्हणल्यार बरी तो आमच्या सांगात आसा हर एका घडये म्हणल्यार बरी आसा जायते बडी आज जेजूक आमी उलो मारिल्लें जावन आसा प्रत्येक तरान कोरोना पॅन्डेमिका वेळार आनी जेजून आमकां सण घालूना एक भाव मुंबईंत वळवळ नासलो रिलायन्स हॉस्पिटलांत कश्ट नासलो ताची पतीन शांती म्हणली ह्याच आमच्या दैविकाकुच्या रेतीर मंदिरा येवन म्हजे कडेन म्हणा लागली फादर म्हाका जीव नाका म्हज्या दोगां भुरग्यांक काडून हांव जीव घात करता म्हाका जीवच नाका फादर कित्याक म्हज्या न्हवऱ्या लागीं वेच्या बरी ना म्हज्या न्हवऱ्याक हांव पळोवच्या बरी ना धाकटेर म्हाका कितें सांगता तें म्हाका कळीत ना आनी म्हजो न्हवरो वांचो ना फादर कित्याक ताका सॅच्युरेशन उणें जालां कितें जाता म्हण कांयच कळीत ना त्या रिलायन्स हॉस्पिटलान भितर तो आसा कोणी ताचे लागीं ना हांव धांवी आयल्या ह्या गांवाक कितें करचें म्हण म्हाका कळीत ना तेन्ना हांवें ताका बसून सांगलें भयणी तूं जीवघात करूंक या तुज्या भुरग्यां लगड कडेन तुजो जीव लगड करच्या खातीर तूं जल्मल्लें न्हय हाच्या म्हटल्याक तूं वचून जेजू मुखार दिमी घाल आनी ताचे कडेन माग सरपडोन माग रोडोन माग दुखां गळोन माग विस्तार जेजू कडेन जेजू तुज्या घोवाक खंडीत जावन सांबाळटालो म्हज्या भावान भयणीन परत ती येताली त्याच दैविकाकुच्या रेतीर मंदिरा लागीं येवन त्या जेजू मुखार रावताली हांव पळयल्लें आसा तिका
आणि घडये घडये ती फोन करून म्हणटाली म्हाका निराश बघता म्हाका नाका हांव मरता म्हाका नाका जीव आनी घडये फुडें म्हळ्यार आसा जीव नाका म्हण सांगा नाका वच आणि त्या जेजू मुखार दिमी घाल आणि तुजो जेजू तुका सण सोडिना तुवें हाक बाप मारतना आकला सुसारतना जेजू तुका सांबाळटलो. आणि 15 दिसा उपरांत ती म्हाका फोन कर म्हणा लागली हांव बॉम्बे वयता फादर एक घडी भरपणे ग्लासांत म्हज्या न्हवऱ्या पळोवन येता वांसा गी मरता गी म्हाका कळीत ना. म्हज्या भावान आनी भयणीन गेली ती मुंबय आणि थंय वचून तिका धाकटेरांनी भितर वचूंक सोडिल्लें जावन आसा. आणि ह्या वेळार ती त्या आपल्या घोवा कडेन उलोवंक प्रयत्न करता आसतना घोव काली आत भाशेन उलयल्ले पळोवन एका वर्ती खुशी जाता संतोष आनी ती म्हाका फोन कर म्हणा लागली फादर म्हजो न्हवरो बरो जावन आसा फादर हातभास करता कांयच नातलो निर्जीव असलो मनीस हातभास करता. हांवें बाये सोडी नाका माग जेजू कडेन माग आमी मागता तुय माग हर एक लागीं मागो सांग. मोगाच्या भावन आनी भयणीन 40 आनी 5 दीस त्या हॉस्पिटलाच्या कटल्यार तो आसलो बायल भुरग्यांक वचोंक नातलें एक या 2 फावटी ते वचून पळोवन आयिल्लें तितलेंच 40 आनी 5व्या दिसा इस भयण शांती फोन कर म्हणा लागली फादर आज ताका वॉर्डाक येतात खंय आमी ताचे सांगात आसचेत. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना. तुवें जेजू कडेन विचारतना जेजू तुका दिता कित्याक हस्कत आमी दाजारी बळवून जेजू आमचो जायते फावटी आमचे सवय आसा आमचे प्रॉब्लेमां कितले व्हडले कितें करचें म्हण आमकां कळीत ना. आमकां कळीत ना की ओ जेजू आमचो कितलो व्हडलो म्हण सांगा प्रॉब्लेमा सांगना तूं कितलो व्हडलो म्हण म्हजो जेजू आसतना हे प्रॉब्लेम कांयच व्हडले न्ही. म्हाज्या भावान आनी भयणीनो कितलेशा समस्या जावन कितलेशा तेंते जावन कितलेशा अवघड जावन जेजू निवारला कितलेशा पिडे जावन निवारला. जायतीं जाणां आजय वर्त्या संतोशान जेजूक अर्गां दितात कित्याक जेजून तांकां आपडला. जेजू आमकां आपडी जाय तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमची काळजां नितळ निर्मळ जाय आनी आमची काळजां नितळ निर्मळ जावच्याक आमकां सतोच सक्रामेंत कुमसारीचो फाल्यांच्या दिसा हो कुमसारीचो सक्रामेंत आमी संभ्रमता आसतना आमकां कितें म्हणटा मार्कस एवांजेल 1:15 वळ म्हणटा रिपेंट देव राखोन आसा पश्चाताप पाव चिनी बदलून घे फाटी ये देव राखोन आसा. जो आमकां सांगता त्या सुत्रांनी राखोन आसा तुजो देव फाटी येवच्याक संपवणारा फाटी येवच्याक नितळ निर्मळ जावच्याक आनी त्या नितळ निर्मळ काळजांनी तुवें मागलें खंडीत जावन मेळटलें. तीस भयण उपरांत फाटल्या दिसांनी आयिल्ली जावन आसा तिणें जायत्या जाग्यांनी आंगयल्लें जावन आसा. ती म्हणा लागली फादर हर एका जाग्या लागीं वचून हांवें कितें ती काणीक अर्पूंक आसा ती अर्पून येतली कित्याक म्हज्या देवाक कितेंच असाध्य म्हण म्हाका कळीत जालें. तिणें उजरले उतरां आसात फादर जायते पयशे आमी आपणायले जायते संपत्ती आमकां आसा म्हज्या गोदान जायते दुडू आमी आपणायलो पूण आज खंयच्या फायद्याक तो आमकां आयलो म्हणा लागली ती म्हजे कडेन. तीच म्हणा लागली फादर कांयच ना मनशापण जियोंक हर एका मनशान म्हजे खातीर मागले देखून आज म्हजो घोव म्हाका फाटी मेळ्ळा. आज जावन म्हाका कळीत जालें हांवें सक्कडी पुंजोवन कांयच फायद्याचें न्ही. मोगाच्या भाव आनी भयणी आमच्या काळजांनी तसलें काळबण आसा तरी आमी कान उडयव्या. एक घडीभर तुमच्या काळजांनी रिगा एक घडीभर तुमच्या मोतींत उडासा काडा एक घडीभर तुमच्या जिवितांत कितें सक्कडी सुकोन पडल्यात तें तुमच्या मोतींत हाडा आनी जेजूक सांगा. लुकास एवांजेली अध्याय 24 वोल्ड 47 आमकां म्हणटा पश्चाताप आनी बक्षणे रिपेंटन्स अँड फॉरगिवनेस इज द टू ग्रेट थिंग्स आमच्या जिवितांत.
पश्चाताप आणि भक्षणे आम्ही पावोंक जाय आमच्या पातकांक. त्या देखून आमकां मोनयंत असे म्हणटा 7 वस्तू सर्वस्व द्वेषिता, 7 ताका कांटळ्याच्यो, हांकारी दोळे, पटकिरी जीभ, निरापराधी रगत वरोवचे हात, खोटे येवजणो करचे काळीज, वायटाशी तुर्तान धांवचे पाय, पोट उलावपी पटकिरी साक्षी, आपल्या भावा आणि बहिणीमध्ये दुस्मानकायेची बिओमचे मनीस. 7 वस्तू देवा कांटळ्याचे मगाचे न्हू. म्हणयो 6 अध्याय 17-18 वळ आमकां ह्या बरें सांगता. तर मगाच्या भावान आनी भयणीनो, तू आमी आसा तर देवा मुखार आमी खालती जावया, देवा मुखार आमकां समर्पित करया, देवा मुखार वळखून घेवया, आमी पातकी जावन आसा. लुकास एवांजेल 13 अध्याय 3 वळ आमकां सांगता, तू एका वेळा पश्चाताप पावना तर यू विल पेरिश, तुवें नाश जावचें पडटलें. लुकास एवांजेल 13 अध्याय 3 वळ वर्त्या तरान जेजू आमकां सांगता, तू पश्चाताप पावनाय तरी तुवें नाश जावचें पडटलें. लुकास एवांजेल 15 अध्याय 10 वळ आमकां सांगता, पश्चाताप पावतना थंय संतोष उपजतालो, थंय बरेपणाची जर्त वाळटाली. When you repent, you will rejoice. You will rejoice. पण आमच्या भावांनी भयणीनो, आपण बायतारान जेजू आमकां सांगता, आमी पातकां वळखून घेतना आमी जेजू मुखार वर्त्या संतोषान जियोंक जाता. आमचो पश्चाताप 5 हांताचो आमी करून घेवयेत मोगाचे न्हू. पश्चाताप आमी पावता आसतना पयलें एका तरेचें दूख आमकां पळोवंक पुरो. कित्याक तो वेचीक पळतो ताका दूख पगलें, त्या जाग्यार तो आसलो, फातकी तो जावन आसलो, त्या दुकर सांगता आसतना, मेळ्या खाता आसतना, मेळ्यान लोळटा आसतना दूख ताका पगलें. हांव म्हज्या बापा हितून पयस आयला, हांव म्हज्या बापा लागीं आसलो जाल्यार कितलें बरें आसलें. दूख ताका पगलें. आनी ह्या वेळा ताणें चिंतलें जावन आसा, ही चिनी म्हाका कित्याक, कित्याक म्हाका ही चिनी. ताजे इतल्याक तो रडलो, ताजे इतल्याक कळवळलो. एका तरेची दूख ताका भले बरी तोपूंक सुरू जाली. हो पयलो अंत. दुसरो अंत जावन आसा डिसिशन मेकिंग, एक निर्धार घेवचो. निर्धार कसलो, हांव उठता आनी वेता, म्हज्या बाबा लागीं म्हणटा, हांव तुजो पूत म्हणूंक पावनय, उणें साकोर म्हूण म्हाका घे. निर्धार. म्हज्या भावान आनी भयणीन आमी जायते फावटी तेत्त पातकांत जियोवन, तेत्त पातकांत रावोन आमी जियोंक पळयलें जाल्यार आमचें सल्वसांव जावचें ना, आमची जिणी पवित्र जावची ना, आशिर्वादाचो सिवोरो आमचे वयर येवचो ना. त्या खातीर डिसिशन, निर्धार आमी घेवंक जाय. तिसरें जावन आसा रेडिनेस. आमी तयार आसूं जाय, तयार जावचें. संपाल म्हणटा, म्हजें जिवन एक झुजाक तयार जाल्ल्या झुजारी बरी. हांवें पळयलें त्या झुजारीक तेच वर्तेक माथ्याक आपल्या कितेंच जावन नजो म्हणल्या खातीर ताणें घालें तें खावळ आनी तेच आर्मर म्हणटा तो आपल्या हाताक सगळें घालना आसलें. त्या हरत्याक ताणें घाल्ली ती पट्टी, कितेंच ताका त्रास जावन नजो आनी झुजाक तो तयार जाल्लो. खंयच्या वेळा तरी तो झुजाक वचूंक तयार आसलो. आनी असले तयारी आमची जाय जाय, द रेडिनेस टू गो. आमच्या जिवनान मगाच्या भावान भयणीनो, आमी चिंतूंक बरो, आमी सुभागी, आमी कितें व्हडली बातकां गेल्यान. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, एक अपट्टू बरो मनीस एका दिसांत 7 फावटी बरी पडटा. खंय आमी जायते फावटी पडल्या, पूण आमी ओपन घेवंक तयार ना, तर आमचें सूख जाता मोगाचें न्हू. त्या खातीर संपाल म्हणटा, बी रेडी, बी एवर रेडी. हरये कागडे तयार जा, तुजे पातकां वळखून घेवन नव्या जिविताच्या वाटेक पावोंक. चवथें जावन आसा हेरां खातीर आमचो हुस्को. कन्सर्न फॉर अदर्स. कन्सर्न फॉर अदर्स म्हणटा आसतना कित्याक तो हेरां खातीर हुस्को म्हणलें आमकां साम लुकासो वांजेली अध्याय 22
वर्स 31 and 32 कितें म्हणटा पळया. जेजू ताका सांगता, शिमाव शिमाव पळय, गो साळणीर घाल्ला साळिल्ले बरी, तुमकां सगळ्यांक साळोवंक सैतानान अधिकार मागोवन घेतला. तरी तस सैतान आमचे वयरी अधिकार चलोवंक ताका हक्क आसा. पूण तुजो भावार्थ दंडळना जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां. हांवें तुजे पासत मागणें केलां आनी तूं फाटीं परतले उपरांत तुज्या भावांक तिरकर. ही म्हजी जबाबदारी जावन आसा एकामेका खातीर मागची. म्हज्या भावान आनी भयणीन ह्या रेतेरींत वापर पायतरान आमची काळजां नितळ करच्याक, बरें कुमसारींत आमी भागीदार जावच्याक मागया. आमी हर एकल्या पासत आयच्या दिसा प्रत्येक तरान फाल्यांच्या सगळ्या दिसा मोगाचें न्हू 3 नामान मरी मरी माया पेटया ह्या रेतेचो फळ आपुरबायसो जावच्याक हर एकले तुमी हांगा आसले फाल्यां संजे रेतीर येवच्या पयले मोरये माये कडेन मागोवंक आसा. मोरी माय आमकां सदांच सांबाळची. मोरी माय पातक्यांचे साल्वसांव तिका भोव गरजेचें जावन आसा. त्या देखून आपल्या पुता लागीं ती विनंती करतली. हर एकल्यानी बरें गुमसार जावच्याक फाल्यांच्या दिसा आमी सगळे नवे आपणावच्याक. पातकांत आमी पडना म्हण न्हय जाल्यार हर एक फुटी आमी पातकांत पडल्या तेन्ना आमी परत कुमसारी वता आसतना दैवी सगत आमचे थंय परत जिवाळ जाता. पातकां करचे समय सुकोवंक आमकां अधिकार मेळटा. हे आमी करूंक प्रयत्न करया. 5वें जावन आसा जेजूनच म्हणली ती उतरां जो संवंजलान. सिमाव जो हांवच्या पुता. जेजून आपयला बापायचें नांव काड आपयलें कित्याक म्हळ्यार खरी वळख ताका सिमावची आसली. त्या कितें म्हणटा, सिमाव जो हांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय. तस जेजू सक्रामेंत जाता न्हू तुका आनी म्हाका इसारता. त्याच पेत्रोन जेजूक 3 फावटी नेगार केल्लें आनी जेजून 3 फावटी पेत्रोक सिमाव तूं म्हजो मोग करता म्हणटा आसतना पेत्रो कुडास आयलो. हांवें 3 फावटी नेगार केल्लें त्या खातीर जेजून म्हाका 3 फावटी इसारलें. पूण जेजून केन्नाच उडासाक हाडिल्लें ना म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. जेजून केन्नाच सिमाक इसारलें ना कित्याक तुवें म्हाका नेगार केलें. तो उडासच ताणें हाडिल्लो ना मोगाच्या भावा आनी भयणी. आमच्या जिवनान सयत जेजू केन्नाच आमच्या पातकांक कोंकून सांगना, आमकां गुन्यांवकार तो करिना. आमच्या जिवनांत हर एक फावटी तो आमकां आपयता. सिमाव तूं म्हजो मोग करताय, वय सोम्या हांव तुजो मोग करता. 3रे फावटी सरतना सिमाव म्हणटा तूं जाणाय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हण. तर म्हज्या भावान भयणी आतांच सवाल जेजू आमच्या हर एकल्याच्या खोशेताक बोट लावन विचारता आसतना आमची जबाब कसली. आमी खऱ्या काळजान जबाब दिवंक आसा. एखाद्या वेळा आमची मनां आमची काळजां त्या प्रमाणे ना तरी जेजू कडेन उपकार मागया. जेजू तुवें आमकां एक सक्रामेंत दिलाय, कुमसारीचो व्हरतो सक्रामेंत तुवें आमकां दिलाय. ह्या खातीर आमी तुका आभारी जावन आसा. आर्गां सोम्या तुका होगळाप तुका सोम्या. कित्याक असलें बरेंपण तुवें आमकां दिवन आमकां ह्या कुमसारीच्या सक्रामेंतान फाल्यांच्या दिसा संपूर्ण तरान नवें करताय. तो यू विल मेक अस लायक क्रिम्सन रेड. इतल्या आपोवपाय तरान तूं आमकां सांबाळटलोय, आमचें सगळें जीवन नितळ करतलोय आनी त्या द्वारे आमचें थंय आशिल्लें उणेपण काडून जायतें बरेंपण आमचें थंय भरती करतलोय. मात्र न्ही आमकां बऱ्या वाटे पायतलोय. आमचे सगळे पिडा तूं गूण करतलोय, आमचे समस्या तूं गूण करतलोय. तर म्हज्या भावनांनी भयणीन उबे रावया. आमी सगळे आमी उबे रावया. देवाक आर्गां दिवया. आज व्हरतो दीस आमकां देवाक आर्गां दिवचो, देवाक ओगळा दिवचो. देवाक व्हरत्या तरान आमी तुजो मोग करता. हांव घालतो रावता, हांव थीर रावता, हांव तुजो जाला, हांव होगलाप दिता जेजू म्हणलें गायन आमी करया. पान नंबर 12 गायन नंबर A21. पान नंबर 12 गायन नंबर A21.
होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू म्हज्या काळजाक हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू काळजाक अर्घ दिता हांव अर्घा दिता जेजू हांव अर्घा दिता जेजू हांव अर्घा दिता जेजू म्हज्या काळजाक हांव अर्घा दिता जेजू हांव अर्घा दिता जेजू हांव अर्घा दिता जेजू काळजाक हांव संतोष पावता हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू म्हज्या काळजाक हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू काळजाक हांव जय जय म्हणटा हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू म्हज्या काळजाक हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू काळजाक हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू म्हज्या काळजाक हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू काळजाक हांव कालतो रावता हांव कालतो रावता जेजू हांव कालतो रावता जेजू हांव कालतो रावता जेजू म्हज्या काळजाक हांव कालतो रावता जेजू हांव कालतो रावता जेजू हांव कालतो रावता जेजू काळजाक हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजाक हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू काळजाक तू राव सोम्या जेजू राव सोम्या जेजू तू राव सोम्या जेजू तू राव सोम्या जेजू म्हज्या काळजाक तू राव सोम्या जेजू तू राव सोम्या जेजू तू राव सोम्या जेजू काळजाक हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू म्हज्या काळजाक हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू हांव होगळाक दिता जेजू काळजाक हांव स्तुती करता जेजू हांव स्तुती करता जेजू हांव स्तुती करता जेजू हांव स्तुती करता जेजू म्हज्या काळजाक हांव स्तुती करता जेजू हांव स्तुती करता जेजू हांव स्तुती करता जेजू काळजाक तर तू जेजू आमकां आपयता नव्या जिविताक नव्या जिवनाक सुख संतोषाचे माया मोगाचे राग आयलो तरी त्याच वेळा तो राग निवारण पातका कारण ना जावन भावाचेर भयणीचेर रागार रावंक न्हय मोगाचे न्हू फाल्यांचो दीस जावन आसा आमी वर्त्या तरान मोरये माये कडेन पवित्र आत्म्या कडेन विनंती करची मोरी माय आपल्या भुरग्यांक केन्नाच सण घालिना मोरी माय आपल्या पुता लागीं विनंती करतले आमच्या खातीर एक बरें सुरभ संसार जावच्या नव्या जिविताच्या वाटेक आमी मेट तेंच्या आपुलबायची भुरगीं आमी जावच्या पवित्र आत्मो आमचे सांगता आसतना तस आमकां प्रेरण दितालो आमचे बातकां सगळे उडासा काडटालो विचारा त्याचो पवित्र आत्म्या कडेन
आणि तो पवित्र आत्मो आमकां दाखोवन दितालो आमची कसली पदकां आमी लिपोवंक शकता. तो पवित्र आत्मो आमकां सदांच सुटसुडीत करच्याक आमचे ते असले सगळे मेळेपण खाण उडोवंक फाल्यांच्या कुमसारच्या वेळार आदार जावं दी. धाड तुज्या आत्म्याक आमचे थंय, धाड तुज्या आत्म्याक आमचे थंय आनी तो चियो दी. देवय तुजो आत्मो आमच्या काळजांत, देवय तुजो आत्मो आमच्या जिवितांत, देवय तुजो आत्मो आमच्या सगळ्या अंतस्करणांत, आमचे कूड आमचो जीव आमचे अंतस्करण आमचो आत्मो नितळ जावच्याक देवय तुजो आत्मो आमचे वयर धाड तुज्या आत्म्याक. पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागया, पवित्र आत्म्याची ससाय मागून घेवया. पवित्र आत्मो आमकां वर्त्या तरान सगळें शिकयतलो. जेजून म्हळ्यार आसा बसयलो आत्मो तुमच्या थंय येताना सगळें तो तुमकां शिकयतलो. तुमच्या जिवान संपूर्ण तरान नव्यान रुपीत करूंक तो तुमकां आदार दितालो. तो तेच पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागया. धाड तुज्या आत्म्याक. पान नंबर 144 गीत नंबर D19. तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे आत्म्या ये तुझ्या मंदिरान, आत्म्या ये म्हज्या जिवितान, आत्म्या ये हांव आशेता, आत्म्या ये हांव राखून आसा, आत्म्या ये तुझ्या मंदिरान, आत्म्या ये म्हज्या जिवितान, आत्म्या ये हांव आशेता, आत्म्या ये हांव राखून आसा. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे बाबा. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे बाबा. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया जेसू. हालेलुया, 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 हालेलुया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळे आमी दिंबेर पडया. येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हळ्यार गीत गावन जेजूचे आशीर्वाद घेवं. सगळ्या तरान आमची तयारी करून आयतीन जावं. कसे आमकां त्या पश्चातापाच्या 5 अंतर संगला तया सया निर्धार घेया. तुमच्या काळजा मनात तुमच्या पातकांचे दूख धरा आणि त्या वेळार तुमी आमकां आपयता हरयक लागी. म्हज्या मोगाच्या पुता ये, म्हज्या मोगाच्या तुवें ये, म्हजो मोग करताय. होय तूं म्हजो मोग करताय तर संपूर्ण नितळ निर्मळ जा. पण पालांच्या दिसाच्या प्राचिताच्या सक्रामेंताक
आमकां आपयता आसतना त्याच जेजू सांगत आमी एक जावया. सन्मान करूया पूर्वेल्या रूपाला नोरीती आदर्या सर्वोच्च अस्कत्वीजा भावार्थाचे बोल दिव्या जसे बापा तसे पुत्र उल्हासाने स्तुतीचा पद्मी महिमा सस्ना सस्ना एका ताळ्यान हरसिता लोकांच्या सेवेचा समासामी नावार्ता. हे देवा विचेत सक्रमेंता काल तुझ्या कष्ट मरण सोगडास तू आमकां सोडलाय. ह्या तुझ्या मोगाच्या भुरग्यांचे तुझे दाळेचे आनी मोळेचे दिश्ट घाल. काकुतीचो सगळो जावन असो तूं तुझ्या कळसा मनाचे दुग्धन आपरपाचे कुमसारां जावं छाग तांकां तूं केंद्रीकर कर. तुझे प्रेरण तांकां दी सोचियताय आनी रजवट चलयताय सस्ताच्या सस्ता. काकुळतेच्या भोगोस्पा मोगाच्या बापुई म्हणून आडवण नाका भुरग्यांक तुझ्या सोड नाका. Jesu, hokaklu mata, detaloi mon patieta, samochi pa kankantalta, oi chante. Sakasanta Putra Sore Amka Murashirwad De Amka कोलकाताच्या सांतेरेजा आमचो विनंती कर. भगवान कुसाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. फाल्यां सांजेर 5:30 वरांचेर कुमसारां आसतलीं. हे 5 जण पाद्र्या भांगासर आसतले आनी कुमसारां हॉलांत आसतलीं.
कुमसारां जाल्ले बरीच हांगासर आराधन आसतलें त्या देखून वेळार येवंक विनंती आनी घरा आसल्यांकी कुमसारांक येवंक तुमी